नमस्कार, हांव विश्वेश सदानंद फात्रेकर, सहाय्यक प्राध्यापक हरमल पंचक्रोशी शिक्षण मंडळाचे गणपत पार्सेकार कॉलेज ऑफ एज्युकेशन हरमल गोंय हांगा शिकयता। एक भारत श्रेष्ठ भारत या उपक्रमा अंतर्गत हे माझे सादरीकरण आसा। आयचो विशय आसा माध्यमीक पावंड्या वयल्या जय विज्ञानाचे अध्ययन फलितां आनी क्षमता। आयज आमी पळोवपा आसा माध्यमीक पावंड्या वयली जय विज्ञान शिकोवपाची अध्ययन फलितां आनी क्षमता। हातून आमी कितें पळयतले? सुवातीक प्रस्तावन, माध्यमीक पावंड्यार जय विज्ञान, मागीर अभ्यासक्रमातील अपेक्षा, मागीर आमी पळयतले माध्यमीक पावंड्या वयर जय विज्ञान शिकोवपाची अध्ययन फलितां, ताच बरोबर जैव विज्ञान शिकोवपाच्या माध्यमांतल्यान विकसीत केल्ली क्षमता, आनी मागीर पळयतले आमी माध्यमीक पावंड्यार जीवशास्त्र शिक्षकाची क्षमता। अध्ययन फलीत हो विशय पुराय केल्या उपरांत विद्यार्थी माध्यमीक पावंड्या वयली जय विज्ञान शिकोवपाची अध्ययन फलितां वळखतलो, माध्यमीक पावंड्यार जीवशास्त्र शिकोवपाची क्षमता वळखतलो, तशेंच माध्यमीक पावंड्यार जीवशास्त्र शिकोवपी शिक्षकाची क्षमताय वळखतलो। प्रस्तावना: माध्यमीक पावंड्यार जर आमी पळयले जाल्यार जैवशास्त्र शिकोवपाचो हेत म्हळ्यार विद्यार्थ्यांची शास्त्रीय समजूत, विमर्शीक विचार, वेव्हारीक कुशळटाय आनी नैतीक जागृताय वाडोवप। विद्यार्थ्यांक शास्त्रीय संशोधन आनी वास्तव जगांतल्यो समस्या सोडोवपा खातीर गरजेचें गिन्यान, कुशळटाय येवची हाच्या खातीर आपल्यान अध्ययन करप, आनी जेन्ना हें आमी चिंत्ता तेन्ना ह्यो ज्यो कुशळटाय येवपा जाय ता लागून आमकां अध्ययन फलितां आनी क्षमता ह्यो खूब गरजेच्यो आसता। अध्ययन फलितां म्हळ्यार कितें? अध्ययन फलितां विद्यार्थ्यांनी शिकल्या उपरांत कितें साध्य करपाक जाय हाची व्याख्या करता। जाल्यार क्षमता गिन्यान, कुशळटाय हांचो मेळ जावन आसा, जाका लागून व्यक्तींक विशिश्ट क्षेत्रांत प्रभावीपणान काम करपाक मेळटा। तशें पळोवंक गेल्यार अध्ययन फलितां ही प्रत्येक शिक्षकान आपल्या वर्गाक, आपल्या भुरग्यांक जाय तशी थारोवपाक मेळटा। ही अध्ययन फलितां जर आमी बऱ्या तरेन गांठूंक शकले जाल्यार भुरग्यां मदीं क्षमता बऱ्या तरेन तयार जाता, आनी ते परते बी तितकेच खरें आसा। जर भुरग्यां मदीं क्षमता जर आमकां दिसून पडल्यो जाल्यार आमी म्हणूंक शकता की ह्यो ज्यो अध्ययन फलीत आसा, हांवें जे ह्या संकल्पने लागून थरयल्ल्यो त्यो हांवें खंय तरी सार्थ केल्ल्यो आसा, आनी ताज्या लागून अशें जावं येता की जेन्ना ही क्षमता म्हाज्या भुरग्या भितर म्हाका दिसतली तेन्ना हांव खऱ्या अर्थान म्हणूंक शकता की हांवें जें कितें शिकयलां तें भुरग्यान बरें आत्मसात केल्लें आसा, आनी म्हाजें जें अध्ययन आसा तें बऱ्या तरेन भुरग्याक समजलेलें आसा। त्या लागून तो जें कितें शिकला तो ते वास्तव जगांतल्यो ज्यो ज्यो समस्या येतल्यो त्यो सोडोवपा खातीर हे जें गिन्यान तेणेन मेळयल्लें आसा एका संकल्पने बद्दल तें वापरतलो, आनी तें जेन्ना वापरतलो तो तेन्ना अशें जावं येता की हाज्यातून जेन्ना तो एक एक अध्ययन फलीत गांठत वता तेन्ना अशें जातलें की एक तरेन तो बऱ्यो क्षमता तयार करीत वतलो आपल्या मदीं, आनी हें जावन शास्त्रीय समजूत, विमर्शीक विचार, वेव्हारीक कुशळटाय आनी नैतीक जागृताय तेज्या मध्ये घडत वतली आनी ती वाडत वतली, आनी अशें करून एक बरो नागरीक आमच्या समोर विद्यार्थी म्हूण तयार जातलो। हे सगळें करपाक सामको मोठो जो मोलाचो रोल आसा तो आमी शिक्षक ह्या सगळ्यांनी मेळोन उठोवपाची गरज आसा। आनी जेन्ना आमी कितें शिकयता तेन्ना सदांच पयलीं आमकां तेजें अध्ययन फलीत कितें हें आमकां समजपा जाय। तें जेन्ना आमकां समजतलें तेन्नाच आमी बऱ्या तरेन तें गिन्यान भुरग्या फुडल्यान दवरूंक शकतले, आनी जेन्ना आमी बऱ्या तरेन तें भुरग्या फुडल्यान दवरतले तेन्ना आमी हे जे कितें प्रोसेस करतलो तेज्या लागून अध्ययन हें बऱ्या तरेन तांकां समजतलें, आनी ताज्या लागून ही अध्ययन फलिताय आमच्या भुरग्यां मदीं दिसतली, आनी हे केल्या उपरांत तेंच्या मदीं क्षमताय तयार जातल्यो। आतां आमी पळोवया माध्यमीक पावंड्यार जय विज्ञान म्हळ्यार कितें। जेन्ना आमी माध्यमीक शाळा अश्यो चिंत्ता तेन्ना त्यो चडश्यो वर्ग 9वी, 10वी, 11वी, 12वी ह्या हितूर येता। अजून पर्यंत अभ्यासक्रमान जेन्ना आमी शिकता तेन्ना भुरगो
पयलीं सुद्दां पूर्व माध्यमिकान नाल्यार पयलीं सुद्दां तेज्या विज्ञान म्हणून हो एक मुळो विशय आसा म्हणून आमी घेवन वता तेका. ह्या पावण्यार ही जी संकल्पना आसा ती प्रत्यक्ष अणभवांच्या पलीकडली आसा आनी ताजी वळख करून दिवपाची गरजेची आसा. एब्स्ट्रॅक्ट कॉन्सेप्ट म्हणटा आमी जे अमूर्तताय आनी परिणात्मक तर्कशास्त्र सारकिल्ल्यो क्षमता मुळाव्या वर्गा परस माध्यमीक वर्गान आस्पावप आसता. म्हणजे जे कॉन्सेप्ट एब्स्ट्रॅक्ट आसता ते बऱ्या तरेन तांकां समजोवपाची जी तरा आसता ती वापरून ह्या माध्यमीक पावण्यारूच तेंचे जे गिन्यान आसा ते सुटसुटीत करपाची गरज आसा. माध्यमिकान विज्ञान आजुनूय एक एकत्रीत विशयूच आसा तसो. होच काळ आसा जेन्ना आमी तांकां भुरग्यांक भौतीक विशय, रसायनशास्त्र आनी जीवशास्त्र हांचो उदय जावंक लागता ह्या वेळार. होच वेळ आसा जेन्ना भुरग्यांनी विशया बद्दल रुची निर्माण करपाची गरज आसा. माध्यमिकान आजून पर्यंत पळयल्यार हो विशय एक एकत्रितूच विशय म्हणून चल्लेलो आसा. पण भुरग्यांक पळयल्यार कळटा, एक संकल्पना जेन्ना जे फुडल्यान येता आनी तो पळयता तेन्ना ताका तें समजता की हो भौतिकेचो विशय जावन आसा, हो रसायनशास्त्राचो विशय जावन आसा, हो जीवशास्त्राचो विशय जावन आसा. आनी हो जेन्ना ताका समजता आनी तो एकामेका मदें संबंद जोडूंक जर सोदता आनी ताका जर संबंद जोडून जर बऱ्या तरेन समजता हेजोच अर्थ ताका विज्ञान हो विशय रुची निर्माण जावंक लागल्या आनी तो कितें तरी फुडें वचोन हाज्या बद्दल बरें कितें निर्माण करूंक शकता. म्हणून सदांच सामकें गरजेचें जें आसा तें म्हळ्यार ह्या माध्यमीक पावण्यार अध्ययन फलितां आमकां सार्थ प्राप्त करपाक जाय. जर ती केली ना जाल्यार कितें जातलें? जाल्यार भुरगो त्या वर्गान फाटीं पडत रावतलो. त्या वर्गान जी तेज्या भितर क्षमता ज्यो येवपा जाय त्यो क्षमता येवच्योच ना. आनी क्षमता जर आयलीच ना जाल्यार कितें जातलें? जाल्यार त्या भुरग्याक विज्ञान हो विशय केन्नाच समजचो ना. विज्ञान जर समजपाची गरज आसा जाल्यार शिक्षकाचें एक सामकें मोठें कर्तव्य जें आसा तें म्हळ्यार तांकां ह्यो अध्ययन फलीत जे आमी थरयता एका संकल्पने लागून त्यो त्या जाग्यार प्राप्त करीत वचपा जाय. आनी फुडें जेन्ना हे एक फलीत आमी गांठत वतले तेन्ना खंय तरी ह्यो क्षमताय तेंच्या मदीं निर्माण जावंक लागतल्यो. आनी ह्यो जेन्ना क्षमता तेंच्या मदीं तयार जातल्यो तेन्ना आमकां अशें दिसून येतलें की ह्या क्षमते लागून त्या भुरग्यांनी तो विशय बऱ्या तरेन शिकिल्लो आसा असो. तशेंच जैवशास्त्र शिकोवपाक विद्यार्थ्यांक शास्त्रीय गिन्यान, चवकशी करपाची कुशळटाय, समस्या सोडोवपाची तांक, नैतीक तर्कशास्त्र आनी पर्यावरणीय जागृताय हांचो आस्पाव आशिल्ल्या गरजेच्यो क्षमता आसतात, जाका लागून तांकां जैव संकल्पना वास्तव जगांतल्या संदर्भात समजून घेवपाक आनी लागू करपाक सोंपें जाता. जेन्ना आमी क्षमता म्हणटा आनी त्यो आमी क्षमता फक्त जैवशास्त्रूच न्ही विज्ञानांतल्यो क्षमता म्हणटा तेन्ना त्यो अश्यो जावं येता की शास्त्रीय गिन्यान मेळप, चवकशी करपाची कुशळटाय तयार जावप, समस्या सोडोवपाची तांक, नैतीक तर्कशास्त्र तयार जावप, पर्यावरणीय जागृताय, हे सगळ्यो जेन्ना क्षमता तेज्या मदीं तयार जाता तेन्ना तो भुरगो जैव संकल्पना नाल्यार विज्ञानाचे सगळे जे संदर्भ आसा आनी बऱ्या तरेन आत्मसात करता आनी तो जे वेव्हारीक ज्ञान जे जाय पडटा वापरपाक तेका तो संबंद जोडटा आनी जे फुडाराक येणारे प्रश्न आसतले ते जावं आसूं आमी म्हणटा प्रदुशणाचे प्रश्न आसूं येता नाजाल्यार कसले ते प्रश्न तेका सुटावो करपाक ह्या गिन्यानाचे खूब मदत जाता. देखीक जीवशास्त्रान विद्यार्थी योग्यताय दाखोवपी पर्यावरणीय म्हायतीचे विश्लेशण करूं शकता, प्रयोग करूंक शकता, जैवीक घडणुकांची स्पश्टताय करूं शकता आनी भलायकी आनी पर्यावरणीय प्रश्नांचेर शास्त्रीय तत्वां लागू करूं शकता. आतां जे देखीक पळयलां आमी तातूंत तुमकां कळ्ळां आसतलें की जेन्ना हो विद्यार्थी असो करता पर्यावरणाच्या म्हायतीचें विश्लेशण करता तेन्ना नकळत आमी ताज्या मदीं तेज्या भितर पर्यावरणीय जागृतायेच्यो क्षमता तयार करता, प्रयोग करता तेन्ना ताका खंय तरी समस्या सोडोवपाची तांक ताज्या भितर आमी तयार करता, जैवीक घडणुकींची स्पश्टताय करता तेन्ना आमी ताका तेज्या भितर शास्त्रीय गिन्यानाची क्षमता तयार करता. अशें जेन्ना आमी एक कितें तरी उपक्रम तेंच्या मदीं करता नाल्यार तांकां प्रश्नांचेर शास्त्रीय तत्वां लागू करता अशें जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना तेज्या भितर चवकशी करपाची कुशळटाय तयार जाता. हे सगळे जेन्ना आमी बारीक सारीन पळयतले तेन्ना आमकां कळटलें की आमी जे शिकयता
ते शिकोवप हे क्षमता तयार करपा लागून एक भुरग्यां मदीं ताक तयार करपा जाय, ज्या लागून तो हो विशय इतक्या बऱ्या तरेन समजतलो की फुडाराक केन्नाय कितें येयलें जाल्यार तो शास्त्रीय नजरेन तेज्या मदीं तो प्रश्न सुटावो करपाचो प्रयत्न करतलो. अशें आमकां आमचें शिक्षण तयार करपा जाय, अशें आमकां आमचे विद्यार्थी तयार करपा जाय, अशें आमकां शिक्षक तयार करपा जाय की जे शिक्षक हे ताक विद्यार्थ्यां मदीं ह्यो क्षमता विद्यार्थ्यां मदीं तयार करतल्यो. आनी तेन्नाच आमी म्हणूं शकता की जैवशास्त्र नाल्यार आमी म्हणटा विज्ञान हो विशय भुरग्यांक माध्यमीक पावण्यार बऱ्या तरेन समजलेलो आसतलो. कारण हीच वेळ आसा जेन्ना भुरग्या कडेन आमी जर पयली माध्यमीक पावण्यार जर 9वे 10वे कडेन हो आमी एकत्रीत विशय करून शिकयता आनी जैवशास्त्र जर फुडाराक घेवपा जाय जाल्यार आमकां अशें आसा की भुरग्याची तेज्या भितर क्षमता तयार करपा जाय आनी ह्यो क्षमता करपाक जर जाय तयार जाल्यार आमकां होच वेळ मेळटा. शिक्षकांचो खुबसो वांटो ह्या लागून आसा. शिक्षकांनी जर बऱ्या तरेन हेजेर चिंतलें आनी बऱ्या तरेन जर अध्ययन केलें जाल्यार आमकां अशें कळटलें की भुरगो ती फलितां जी आमी थरयल्या ती बऱ्या तरेन गाठतलो आनी ताज्या लागून ताज्या ज्यो क्षमता आसा त्यो बऱ्या तरेन तयार जातल्यो. अभ्यासक्रमांतली अपेक्षा एक जर आमी बारीक नजरेन पळोवंक गेले जाल्यार शिक्षण आनी जो आमी पाठ्यपुस्तक म्हणटा हाज्या मदीं कितें संबंद आसा. पाठ्यपुस्तक जे आसा ते भुरग्यांक कितें तरी वाचपाक दिता, एक संकल्पना आसतली, विशय तो बऱ्या तरेन सोपस्कर तरेन तो आमी आयको शकता. बट जेन्ना हे पाठ्यपुस्तक आमी घेता फुडल्यान आनी तो भुरगो वाचता तेका तें समजतलें तशें ना. ताज्या लागून वेगवेगळे उपक्रम करपाचे पडटा नाजाल्यार वेगवेगळे साधनां वापरपाची पडटा. त्या लागून आमच्या जो वर्गान भुरगो आसतलो तो एक तरी व्हिज्युअल आसतलो, ऑडिटरी आसतलो नाल्यार कायनेस्थेटीक लर्नर आसतलो, तो बऱ्या तरेन तें गिन्यान समजूंक शकता. असो तशेंच जेन्ना हे आमी पळयता की एक विशय हो त्या वर्गांक शिकोवपा जाय हो तयार करता तेन्ना तेका थोड्यो एक तुवें म्हटल्यार पावण्यो आसता, एक स्टेजीस आसता. जर आमी एक विज्ञान हो विशय धरलो जाल्यार सगळ्यांक पयलीं जे येतले ते म्हळ्यार हेत म्हळ्यारूच एम. ताज्या मागीर जे येता ते म्हळ्यार करिक्युलर गोल्स जाल्या उपरांत तिसरे जे येता ते म्हळ्यार कॉम्पिटन्सीस म्हळ्यार क्षमता आनी क्षमता जाले की येता ते म्हळ्यार लर्निंग आउटकम्स म्हळ्यारूच अध्ययन फलितां. आनी मागीर आमी जे शिकोवपाचे प्रयोग करता क्लासीन म्हणजे पॅडागॉजिकल प्रोसेस म्हणटा आमी हे तेज्या फुडल्यान येता. आनी हेंचो एकामेका वांगडा सामको कडेचो संबंद आसा. जर शिक्षक वर्गान वचोन बऱ्या तरेन जर ते शिकयलें वचना, बरी साधनां वापरुना जाल्यार भुरग्यांच्या मदीं जे आमी अध्ययन फलितां म्हणटा ती केन्नाच तयार जावची ना, केन्नाच त्या भुरग्यां मदीं त्या अध्ययन फलितां स्पश्ट जावची ना. आनी अशें जर जालें जाल्यार कितें जातलें की अध्ययन फलितां जेन्ना तेंच्या मदीं ती एचीव जायना तेन्ना सारकें पळयल्यार की क्षमताय तेंच्या मदीं तयार जावच्यो ना. आनी क्षमता जर तयार जाल्यो ना जाल्यार आमी ज्यो करिक्युलर गोल्स थरयल्ल्यो आसता त्यो बी आसा त्यो खंय तरी एचीव जावच्यो ना. आनी त्यो एचीव जावना जाल्यार एमूय जी विज्ञान शिकोवपाची आसा त्या पावण्यार त्यो पुर्ततायेक वचची ना. म्हणून ह्यो सगळ्यो बारीकसाणीन लक्षांत घेवपाच्यो गोश्टी आसा. आतां जेन्ना आमी माध्यमीक पावणो म्हणटा तेन्ना भुरग्यांच्या मदीं ह्या अभ्यासक्रमांतल्यान कितें अपेक्षा. जर आमी अध्ययन निश्पत्ती नाल्यार अध्ययन फलितां जर आमी म्हणटा कितें आसपा जाय तेज्या पयलीं आमकां समजपा जाय की अभ्यासक्रमांतल्यान ह्या माध्यमीक पावण्यार आमी जेन्ना विज्ञान हो विशय शिकयता तेन्ना कितें अभ्यासक्रमांची अपेक्षा आसा सो ती पळोवया. पयली अपेक्षा जी आसा ती म्हणजे संकल्पना, तत्वां, सिद्धांत हांची समजूत विकसीत करप. हांगा मातशें लक्ष मारून पळया की संकल्पना, तत्वां आनी सिद्धांत हांची समजूत विकसीत करप. हांगा खंयच म्हणलेलें ना की पाठ करप आनी परत ते विसरून वचप. जशें की आतां खुबश्या टायमार तुमी सगळे कडेन पळयता की भुरगो फक्त प्रश्न उत्तरां हे बरोवपा पुरती ते गिन्यान मेळयता आनी मागीर तो तेका कांय याद नासता. अशें न जायनासतना अपेक्षा ह्यो ज्यो ह्या पावण्यार अभ्यासक्रमांतली आसा ती म्हळ्यार तत्वां, सिद्धांतां हांची समजूत तयार करप. समजूत तयार केले की भुरग्याक तेजो केन्नाच विसर पडचो ना. दुसरें म्हळ्यार विज्ञानाची प्रक्रिया जशी निरीक्षण प्रक्रिया,
जावं येता प्रश्न विचारप. भुरग्यांक आजकाल प्रश्न विचारपाचें आवडत ना आनी जेन्ना तो माध्यमीक पावण्यार पावता तेन्ना जर तो सामकोच तोंड बंद करून आसता. अशें जायनासतना अभ्यासक्रमांक आनी आमी अशी जी शिक्षणाची पद्दत वापरपाक जाय ज्या लागून भुरगो प्रश्न विचारतलो. जशें की एन्क्वायरी बेस्ड मॉडेल जो आसा ता लागून भुरगो प्रश्न विचारपाक शकता. मागीर तपासणी नियोजन करप, कल्पना करप. कल्पना करप म्हळ्यारूच हांगा शास्त्रीय तरेन कल्पना करप, एकठांय करप, एनालिसीस करप, सिंथेसीस करप, विश्लेशण करप आनी डेटाचो अर्थ लावप. स्पश्टीकरणा कडेन संवाद सादप, पुरावे स्पश्टीकरणाक न्याय दिवप, विमर्शीक विचार करप, पर्यायी स्पश्टीकरण आदी विचारात घेवप आनी त्यांचें मूल्यांकन करप. हो येदो मोठी प्रक्रियेची गरज आसा अशें अभ्यासक्रमांक सांगिल्लें आसा. प्रयोग करतात तातूंत परिणात्मक मापनय आसतात हें समजप. म्हळ्यार फक्त प्रयोग म्हळ्यार फक्त आमी खंयचे तरी एक दिल्ले आसा ते फक्त आसा तशेंच उतरप न्ही, तर ते प्रयोग करतना तातूंत मापदंड आसा ते आमी समजून घेवपा जाय. कशें कितें मोजप, कशें कितें मापप हें तितूंतल्यान आमकां समजपा जाय. आनी जे मापता तेतूर अशी क्षमता तयार जावपा जाय की भुरगो ते केन्नाच विसरचो ना. आनी हें गिन्यान तो खंय तरी फुडाराक आपल्या भोवताक ताका केन्ना एक प्रश्न पडटा तेजे उत्तरां सोदपाक ताका हेजी मदत जावपा जाय. विज्ञानाच्यो संकल्पना काळा प्रमाण कशी विकसीत जाता हाची कदर करप आनी ताच्या इतिहासाक संभाव्यतेत म्हत्व दिवप. आतां आमी एक म्हटलें जेन्ना हे एक विशय येता घर्शणाचोच विशय येता म्हळ्यार फ्रिक्शन म्हणजे घर्शण हो कसो तयार जाला संकल्पना. हेका जेन्ना आमी चिंतता तेन्ना तेका कितें तरी इतिहास आसतलो. तो आमकां सांगिल्लो आसा की दोन फातर आशिल्ले ते एकामेका वांगडा घडशले आनी तितल्यान एक स्पार्क तयार जालो आनी तेन्नाच्यान आमकां कळ्ळें की हे जाता ते सगळे घर्शणा लागून म्हणून. आनी ताज्या भायर मागीर आमकां कळ्ळें की हेजो जेन्ना वापर दैनंदीन जिवनान करतले तेन्ना तो सेम आमकां फस्काक जेन्ना आमी काडी पेटयता तेका आमकां तो संलग करूंक मेळटा. मागीर तितूर आमकां तेजो संबंद दिसता. म्हण म्हणटा की विज्ञानाचो संकल्पना काळा प्रमाण कशी विकसीत जाता हाजी आमी सदांच कदर करपा जाय आनी इतिहासाक म्हत्व दिवपा जाय. जशें आमच्या हांगा कोवीड जालो आनी जेन्ना ती लस तयार जाली ती लस बेश्टीच तयार जाल्ली ना. ती लस तयार जावच्या फाटल्यान इतिहास आसा. जो पयलींचो आमचो प्रयोग चालू आशिल्लो ताज्या लागूनच ही लस 1 वर्सान तयार जाली, 1.5 वर्सान तयार जाली. ना जाल्यार ही लस जावपाक खूब वेळ लागपाचो. म्हण ह्यो विज्ञानाच्यो ज्यो संकल्पना आसा त्यो बदल कसो घडटा ताज्या भितर काळा प्रमाणे हे समजपाचें सामकें गरजेचें जावन आसा. शास्त्रीय स्वभाव जशें की वास्तुनिश्ठताय, विमर्शीक विचार करपाचे ह्यो तयार करप, तशेंच सैमीक जिज्ञासा आनी सृजनशीलता पोसप, तशेंच प्रमाणीकपण, तशेंच सहकार, जिणेची काळजी आनी पर्यावरणाची जतनाय ही मूल्यां आत्मसात करपाची ह्या पावण्यार गरज आसा. मनशाचो स्वाभिमान आनी हक्क, समता आनी समानतायेचो आदर विकसीत करपाची ह्या अभ्यासक्रमांतल्यान अपेक्षा आसा. की फक्त हे विज्ञाना पुरतेच मर्यादीत ना, पण हेज्यो अपेक्षा ज्यो आसा त्यो खूब तरेन वेगळ्यो आसा. ब्लूम्स टॅक्सॉनॉमीन जे वेगळे वेगळे कोश सांगिल्ले आसा जशें की बुद्धतायेचो कोश, मागीर भावनीक कोश आनी क्रियाशीलतेचो कोश. हो खंय तरी ह्या अपेक्षेक एकामेकाक लागता आनी तेच आमकां समजपाची खूब गरज आसा की आमी फक्त बुद्धताये कोशाकूच शिकोवपा जाय आनी जे प्रश्न आमकां विचारतले तितकीच तेजी उत्तरां दिवन आमी ते सोंपयतले हाज्या परस चड तेका भावनात्मक कोशांतले थोडे बाबी आसा त्यो तेका जोडलेल्यो आसा. तशेंच ताज्या भायर तेका आमी क्रियाशीलतेकूय तेका जोडलेले आसा. म्हणजे हे जेन्ना सगळें जातलें तेन्ना भुरग्यांचे ओवरऑल डेव्हलपमेंट तयार जातले. आतां आमी पळोवया माध्यमीक पावण्यार जय विज्ञान शिकोवपाची अध्ययन फलितां. ही अध्ययन फलितां जी आसा ही माध्यमीक पावण्यार जय विज्ञान शिकयतना आमच्या नजरेक येता आनी ही सगळी आसा अध्ययन फलितां ती सगळी समान फलितां आसा जी आमी वापरलेली आसा. ती म्हणजे सगळ्यांक पयली जर पळयता जाल्यार खंयचे अध्ययन फलीत जेन्ना खंयचो एक विशय आसता आनी तेजे आमी अध्ययन फलीत बरयता तेन्ना सगळ्यांक पयली जो येता तो म्हणजे समजूत, संकल्पनेची समजूत आनी शास्त्रीय गिन्यान प्राप्त जातली.
जेन्ना जेन्ना आमी हे माध्यमीक पावण्यार जे विज्ञान शिकयतले नाल्यार विज्ञान म्हणू शकता, तेन्ना सगळ्यांक पयलीं जे आमी कितें करूंक सोदता भुरग्यां मदीं आमी कितें प्राप्त करूंक सोदता, एक म्हळ्यार संकल्पनात्मक समजूत आनी शास्त्रीय गिन्यान प्राप्त करपाक तांकां, तशेंच चवकशी आदारीत आनी विमर्शीक विचार करपाची कुशळटाय तयार जातली. सगळ्यांक एक मेन मुद्दो जो आसा तो म्हळ्यार चवकशी करप. चवकशी केल्यारूच कितें तरी नवें सोदून येतलें, कितें तरी ताका चिंतप येतलें. हे जर करिना, फक्त तो पाठ्यपुस्तक घेवन तो वाचत आसा आनी ताका कांयच प्रश्न पडना जाल्यार ताज्या भितर केन्नाच शास्त्रीय गिन्यानाचे कुशळटाय तयार जावच्यो ना. म्हणून चवकशी आदारीत आनी विमर्शीक विचार करपाची कुशळटाय तयार जातली ही एक मोठी गोश्ट आमकां भुरग्यां कडल्यान करून घेवपाची आसा. तशेंच वेव्हारीक आनी प्रयोगीक कुशळटाय प्राप्त जातल्यो आनी त्यो जावपाकूच जाय. जर प्रायोगीक कुशळटाय ना जाल्यार भुरगो केन्नाच हे गिन्यान बऱ्या तरेन समजचो ना. कारण आमकां खबर आसा की जो विशय विज्ञान आसा हो तसो अमूर्त आसा. ताका समजपाक जाय जाल्यार प्रायोगीक तरेन आमी जेन्ना जो विशय तो मांडटले तेन्नाच तांकां तो बऱ्या तरेन समजतलो. तशेंच पर्यावरण जागृताय आनी टिकाऊ पद्दती तयार जातली. पर्यावरण जागृताय आजकाल सामकें गरजेचें आसा आनी सस्टेनेबिलिटी आमी म्हणटा म्हणजे टिकाऊपण ह्यो आजकालच्यो गरज आसा आनी भुरग्यांक तें समजपाक जाय. म्हणून जे विज्ञान शिकयतना हे एक फलीत तयार केल्लें आसा म्हळ्यार पर्यावरण जागृताय आनी टिकाऊ पद्दती आमकां भुरग्यां मतीं रुजोवपाक जाय. तशेंच नैतीक आनी सामाजीक जापसालदारकीचो समज तयार जातल्यो. नैतीक आनी सामाजीक जापसालदारकीचो समज हो तयार जावपाचो नित्यान गरज आसा. हो जर जालो जाल्यार आमी जी म्हणटा आमचो समाज तो बऱ्या तरेन घडटलो. आनी विज्ञानान अश्यो खुबश्यो गोश्टी आहा जेका नैतिकते कडेन तेजो संबंद आसा आनी तेजो जर विज्ञानाचो भुरगो जर तो नैतीक संबंद जो आसा तो जर मानिना जाल्यार तुमकां खबरच आसा जशें एटम बॉमा सारकी गोश्ट जाल्ली आसा आनी तितूर खुबश्या लोकांक मरण आयिल्लें आसा. असल्यो गोश्टी जावंक शकता कारण नैतिकतेचेरूच हो विज्ञान फुडें घडत वता. खंय तरी नैतिकता आनी समाजांत नैतिकता आनी सामाजीक हेज्या मदीं जर सपोज खंय तरी वाटाघाट जाली जाल्यार आमकां दिसतलें की विज्ञान हो तितकोच सामको डेंजरस विशय जावन पडो येता. आतां आमी पळोवया एक अध्ययन फलिते बद्दल स्पश्टीकरण पळोवया. जेन्ना आमी जैवशास्त्राचो अभ्यास करता तेन्ना आमी म्हणटा की संकल्पनात्मक समजूत आनी शास्त्रीय गिन्यान प्राप्त जातलें. हें आमी पयलीं अध्ययन फलीत हें आमी म्हटलेलें आसा. सो तें कशें जातलें? विद्यार्थी जर समज आसा आनी तो वनस्पती कोशिकाची रचणूक वर्णन करपाक आनी सूक्ष्मदर्शका वरवीं प्राणी पेशी कडेन तुळा करतलो. एक तांकां आमी उपक्रम दिला ज्या जाग्यार तो विद्यार्थी वनस्पती कोशिकाची रचणूक वर्णन करता स्वता आनी सूक्ष्मदर्शका वरवीं म्हळ्यार मायक्रोस्कोप वापरून प्राणी पेशिके कडेन तो तुळा करतलो. जेन्ना ही तुळा करतलो तो ताज्या मदीं कितें फलीत जें आसा तें आमी प्राप्त करूंक शकता तशा तरेन समजया. सो तेन्ना ताका समजतलें कोशीक संरचना, अनुवांशिकी, उक्रांती आनी पर्यावरण शास्त्र ह्या सारक्या जीवशास्त्राच्यो मुळाव्यो संकल्पना तेजे कडेन स्पश्ट जातल्यो. तशेंच दुसरें जें देखीक आसा तें म्हळ्यार फोटोसिंथसीस. जेन्ना भुरग्याक समजतलें की फोटोसिंथसीस हो फक्त जीवशास्त्राचोच विशय न्ही तर तो रसायनशास्त्राचोय विशय आसा ज्या जाग्यार क्लोरोफिलाची क्रिया येता. तशेंच भौतिकेचोय आसा कारण उजवाडाचें शोशण आनी उर्जा रुपांतर कशें जाता हें भौतिकशास्त्र सांगता. हे जेन्ना तांकां समजतलें आनी ते एक तुमकां बरोवन दितले नाल्यार ते तुमी तांकां एक उपक्रम कसलो तरी दितलो तेन्ना तेंच्या मदीं रसायनशास्त्र, भौतिकी, पर्यावरणशास्त्र हांचे वांगडा जीवशास्त्राचें अंतर्विधा स्वरूप समजून येतलें तांकां. म्हणजे हे जेन्ना आमी म्हणटा की भुरग्यांक ह्या विशयान संकल्पनात्मक समजूत तयार जावपाक जाय तेन्ना तितकेच सामकें म्हत्वाचें आसा की भुरग्यांक त्या विशयाक जैवशास्त्र हो विशय आसा तो दुसऱ्याय विज्ञानाच्या विशया कडेन निगडीत आसा हें समज येवपाची गरज आसा. म्हणून जर आमी जेन्ना भुरग्यांक अश्यो जेन्ना कार्यावळी दिता तेन्ना भुरग्यांक समजतलें की हे कशे विज्ञानांतले जे पावडे आसा विज्ञानांतले जे दुसरे दुसरे भाग आसा जशे रसायनशास्त्र, भौतिकशास्त्र आसा हे एकामेकाक पर्यावरणशास्त्र कशे निगडीत आसा ते हातूंतल्यानूच भुरग्यांची संकल्पनात्मक समजूत आनी बऱ्या तरेन तेंची तयार जातली. तशेंच जैवीक गिन्यानाचो उपयोजन
म्हळ्यार भलायकी, शेतकी, जैव तंत्रज्ञानातले दिसपट्टे प्रश्न सोडोवपा खातीर जैवीक तत्वां लागू करप. जेन्ना ही जैवीक तत्वां आमी लागू करतले हे केन्ना आमकां समजतले, जेन्ना सूक्ष्म जंतूची भुमिका, जशें की दही तयार करपाचो जो कार्यावळ धरली आमी, दही तयार करपाक दिली भुरग्यांक आनी ताचो उपयोग, हे जेन्ना भुरगो समजून घेतलो कशी दही तयार जाता आनी सूक्ष्म जंतूची तितूर कितें भुमिका आसा, हे जेन्ना भुरग्यांक समजतले तेन्ना भुरगो जो आसा तो जैव तंत्रज्ञान वापरून भुरगो जो आसा तो जैवशास्त्र आपल्या वेव्हारीक जिवनान वापरतलो आनी ते वापरलेकीरूच तेका ताजो जैवशास्त्राचो उपयोग कितें हे समजून येतले. जैवशास्त्राचो संबंध शाश्वत उदरगत आनी पर्यावरण संवर्धन हांचे कडेन करप हो एक मुद्दो जावन आसा. दुसरे जे अध्ययन फलीत आमी ठरयल्ले, जे आमी जनरल फलितां म्हणटात, ते म्हळ्यार चौकशी आदारीत आनी विमर्शीक विचार करपाची कुशळटाय तयार जातली. चौकशी आदारीत आनी विमर्शीक विचार करपाची कुशळटाय ही जर तयार जावपा जाय जाल्यार ताज्या भितर खंयची खंयची आसूं शकता हें आमी आतां पळोवया. देखीक जर आमी पळयलें जाल्यार वेगवेगळ्या उजवाड्याच्या परिस्थितीन वनस्पत वाडोवन वनस्पत वाडपाचेर उजवाडाचो परिणाम कितलो जाता हाच्या निरीक्षणांची नोंद करप. अशी जेन्ना हांव शिक्षक म्हणून एक कार्यावळ वर्गान करतलो तेन्ना भुरग्यांच्या तकलेन खूब तरेचे प्रश्न निर्माण जातले, भुरग्यांच्या तकलेन खुबश्यो कल्पना तयार जातल्यो आनी ताज्या लागून भुरग्यांच्या मदीं विमर्शीक विचार करपाची कुशळटाय तयार जातली आनी चौकशी बी तेंच्या मदीं तयार जातली. म्हणटा की प्रश्न विचारून, कल्पना करून, निश्कर्श काडून शास्त्रीय फाटभूंय तयार करप. जेन्ना अशें करतले आमी तेन्नाच ही जी आमी फलियत म्हणटा माध्यमीक पावण्यार, जशें चौकशी आदारीत आनी विमर्शीक विचार करपाचे, हे आमकां प्राप्त जातले. जैवीक म्हायतींचे विश्लेशण आनी अर्थ लावप. कितें आसूं तें आमकां दिसता तें तशें नासता, हें सदांच एक म्हण आसा की दिसता तशें नासता आनी तें खरें आसा. भुरग्यांक खुबश्या फावटी जें कितें दिसता तेंच खरें दिसता, पण तें तशें नासता ना. जर आमी तितूर विज्ञानाच्या दृश्टिकोनातून पळयलें जाल्यार तितूर खुबश्यो बाबी आमकां नव्यो संकल्पना आसा तातूंत त्यो नजरेक येता. जशें की पॅकेज केल्ल्या खाणा जेवणांतल्यान पोशक तत्वांचें विश्लेशण करपा खातीर विद्यार्थ्यांक अन्न लेबलां वाचपाक आनी अर्थ लावपाक कळप. हे जेन्ना आसतले तेन्ना जेन्ना ते भुरगे विश्लेशण करतले तेन्ना तांकां कळटलें की ह्या पॅकेज केल्ल्या खाणान कितें कितें आसा, कितके कार्बोहायड्रेट आसा, कितके प्रोटीन आसा, कितके फॅट्स आसा. अशें जेन्ना तो भुरगो त्या हेजेर लेबलांचेर वाचतलो तेन्ना ताका कळटलें की आपूण जें कितें खाता आनी आमी जें शिकला, ही संकल्पना जी आसा ती 9वेकूय आसा आनी ताज्या भायर ती 6वेच्यानूय चालू जाता. तेन्ना भुरग्याक कळटलो की त्या वर्गान म्हाका शिक्षकान सांगिल्लें की तुमी म्हणटा ते बॅलन्स डायट जेवपा जाय आनी ताज्या भितर कितें कितें आसपा जाय, कितक्या एमावंटाचें प्रोटीन आसपा जाय, कितक्या एमावंटाचें कार्बोहायड्रेट आसपा जाय, हें स्पश्ट केल्लें आसा. आनी पॅकेज केल्ल्या खाणान कितकें आसता आनी तें खावप हें बरें काय ना हाज्या बद्दल ते विश्लेशण करतले, एनालिसीस करता ते, आनी मागीर ते सांगतले की खरेंच पॅकेज खाणां ही बरी जिवनान जेवपाक खावपाक गाय घरा कडलें जेवण बरें. अशी जेन्ना आमी ताका समजूत घालतले तेन्ना तुमकां समजतले की तो भुरगो तितूर रसूय घेतलो, ताज्या भायर तेज्या मदीं चौकशी आदारीत आनी विमर्शीक विचार करपाची कुशळटाय तयार जातली. तशेंच आनी एक पळोवंक गेल्यार रानां कापपाचो हवामानाचेर जावपी परिणामाचो अदमास करप आनी शास्त्रीय अभ्यासाचेर आदारून उपाय सुचोवप. हे जेन्ना आमी गोश्ट भुरग्यांक करूंक दिता तेन्ना भुरग्याच्या भितर तार्कीक आनी प्रायोगीक पुरावो वापरून समस्या सोडोवपाची पद्दत तयार जाता आनी हेच सामकी गरज आसा. कारण भुरगो फक्त अशेंच बेश्टो आपल्याक दिसता तशें जाय तें बरयतलो अशें जायना, पण तो बारीक नजरेन ताज्या बद्दल चिंतता, म्हणजे विचार करता तो, आनी ताज्या लागून तो तार्कीक आनी प्रायोगीक पुरावो वापरता ह्या समस्यो सोडोवपाक. आनी अशें केल्याक लागून भुरग्यां मदीं आमी पळयतले की चौकशी आदारीत आनी विमर्शीक विचार करपाची कुशळटाय बऱ्या तरेन तेंच्या मदीं तयार जातली. तिसरें म्हळ्यार वेव्हारीक आनी प्रायोगीक कुशळटाय प्राप्त जातल्यो. जशें की बटाट्याची जी कापां आसा ती खाऱ्या उदकान दवरून आनी उदकाची हालचाल पळोवन असमानताय दाखोवप. हे जेन्ना अशी जी कार्यावळ आमी भुरग्यां फुडल्यान दवरतले तेन्ना भुरग्यांक मुळावे जैवीक प्रयोग हे तांकां समजतले
आनी हेज्या भितून तेंच्या मदीं प्रायोगीक कुशळटाय तयार जातल्यो आनी त्यो सामक्यो गरजेच्यो आसा. तशेंच प्रयोगशाळेंत निरीक्षण आनी मापनाची कुशळटाय विकसीत करप, जशें की शारिरीक क्रियाकल्पांचो परिणाम समजून घेवपा खातीर व्यायामा पयलीं आनी उपरांत काळजाचो ठोको मेजप. जेन्ना काळजाचे ठोको ते मेजतले तेन्ना आमकां समजतलें की तो हेज्या भितर प्रायोगीक कुशळटाय तयार जातल्यो. कारण तो ठोको जेन्ना ते मेजता तेन्ना तेज्या भितर खुबशे कितें आसा त्यो चुकी जावंक शकता. एका भुरग्याक जर विचारलें जाल्यार तो म्हणूंक शकता आपल्यो 20 आसा, दुसरो म्हणूंक शकता 50 आसा, तिसरो म्हणूंक शकता 60 आसा. आनी हे जेन्ना सगळें करता तेन्ना तांकां एक नदरेक येता की हे सगळें करून आमी खंय तरी एक वेळाक येवन ही कुशळटाय जी आसा प्रायोगीक कुशळटाय ही प्राप्त करपाक तांकां ही कार्यावळ मदत करता. हो उपक्रम तांकां मदत करता. प्रयोगशाळेंत निरीक्षण आनी मापनाची कुशळटाय विकसीत करप आनी हेच विज्ञान शिकोवपाच्या शिक्षकाचें मोठें काम जावन आसा की भुरग्यांच्या फुडल्यान फक्त उलोवन नाल्यार जें आमी म्हणटा की पाठ्यपुस्तक वाचून आमी शिकयता हें सोडून तांकां चडसो वेळ प्रयोगशाळेंत निरीक्षण करपाक आनी मापन करपाक शिकोवपाची गरज आसा. हाच्या लागूनच भुरग्यां मदीं प्रायोगीक कुशळटाय तयार जातल्यो. तशेंच आज काल डिजिटल लॅबांत आभासी विच्छेदन वापरून शारिरीक विच्छेदन करचे बदला बेब्याच्या शरीर रचनेचो अभ्यास करप. म्हळ्यार पयलींच्या काळान जर बेबो आसा आनी ताका जर आमची तेज्या भितर कितें आसा हें आमकां कळपा जाय जाल्यार आमकां तेजो शारिरीक विच्छेदन करपाचें पडटालें. आतां तें करपाची गरज ना. आतां डिजिटल लॅबान आभासी विच्छेदन मेळटा, वर्च्युअल डायसेक्शन हें आमी करूं शकता. आनी तेज्या लागून ICT साधनांचो वापर करप. हे जेन्ना आमी शिक्षक म्हणून वापर करतले तेजो ICT साधनांचो वापर तेन्ना भुरग्यांक तें गिन्यान बऱ्या तरेन समजतलें. हें सगळें करून खंयची अध्ययन निश्पत्ती त्या भुरग्यां मदीं जातली आमकां ती म्हळ्यार वेव्हारीक आनी प्रायोगीक कुशळटाय प्राप्त जातली. तो भुरगो वेव्हारीक आनी प्रायोगीक कुशळटायेन बरो तरेन फुडें वतलो. मागीर म्हळ्यार आनी एक जी अध्ययन फलीत आशिल्लें तें म्हळ्यार पर्यावरण जागृताय आनी टिकाऊ पद्दती तयार जातली. हे जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना जैवशास्त्र जेन्ना शिकयता तेजो लागींचो संबंद हो पर्यावरणा कडेन आसा. पर्यावरण जागृताय आनी जैवशास्त्र हाजो सामको लागींचो संबंद आसा. आनी जर आमकां पर्यावरण टिकोवन दवरपा जाय आनी आमी आतां म्हणटा सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट करपा जाय जाल्यार खुबश्यो बाबी ज्यो आसा त्यो जैवशास्त्रांतल्यानूच तयार जाता आनी तेच पर्यावरण जागृताय आनी पर्यावरण वाचोवपाक मदत करता. पर्यावरण यंत्रणेचे समतोल आनी जैवविविधताय संवर्धन समजून घेवप, जशें की केस स्टडी वरवीं प्लास्टीक प्रदुशणाचो दर्यांतल्या जिविताचेर जावपी परिणाम सोदून काडप. अशी जेन्ना आमी कार्यावळ भुरग्यांक दितले नाल्यार उपक्रम हो भुरग्यांक दितले तेन्ना भुरगो कितें करतलो? भुरगो आपल्या वाठारांत प्लास्टीक प्रदूशण जाल्लें आसा, आपल्या न्हंयेनी आपल्या दर्यान प्लास्टीक प्रदूशण जाल्लें आसा थंय वतलो. तो स्वता त्या जाग्यार वचून पळयतलो कितें कितें जावं शकता. जो उदकान जे बारीक बारीक जीव जंतू आसा तशेंच ताज्या भायर नुस्तीं आसा तेंचेर तेजो कितें परिणाम जाला हें तो समजून घेतलो. आनी तें जाल्यार कितें जावं येता नाल्यार तें जाल्ल्या लागून कितें जालां हाज्या बद्दल तो जाणून घेतलो. हें सगळें करता आसतना ताका नकळत पर्यावरणा बद्दल जागृताय निर्माण जातली आनी तो बऱ्या तरेन फुडें पर्यावरण बद्दल चिंतोंक शकता, पर्यावरण तो बऱ्या तरेन राखूंक शकता. तशेंच विद्यार्थ्यांक जर दिसपट्ट्या जिणेंत प्लास्टीक बदला जैव विघटनशील पदार्थ वापरपाक प्रोत्साहन दिवप. जर हांव फाल्यां सकाळीं एक वर्गान गेलो आनी म्हटलें की फाल्यांच्यान तुमी भुरग्यांनी प्लास्टीक बॉटल हाडप ना, तेज्या वाट्याचे तुमी बायोडिग्रेडेबल प्रोडक्ट आसता ते वापरप, म्हणजे जैव विघटनशील पदार्थ जे आसा ते वापरप. अशें जेन्ना हांव म्हणटलो तेन्ना भुरग्यांक नकळत जैवीक संसाधनाचें गिन्यान लागू करून टिकाऊ जिणेक हांव चालना दिवंक लागतलो. आनी भुरग्यांक समज येतली की कित्याक शिक्षकान अशें म्हटलेलें आसा आनी तो ह्यो गोश्ट आसा तें गिन्यान आसा तो आनी एक दोन लोकांक सांगतलो. अशा तरेन आमी खंय तरी फुडाराक पर्यावरण जागृताय करूंक शकता. आनी हे जे फलीत आमी म्हणटा पर्यावरण जागृताय आनी टिकाऊ पद्दती तयार जातली हे आमी खंय तरी म्हणूंक शकता की अशा उपक्रमाक लागून ते भुरग्यां मदीं तयार जातले. तशेंच हवामान बदलाचेर नियंत्रण दवरपाक रानीकरणाची भुमिका कितें आसा हाचेर भासाभास करप. खुबश्या वेळार आमी भासाभास करपाचें टाळटा, पण भासाभास जर केली
जाल्यार खूबश्या तरेन गोष्टी भुरग्यांक समजता, बऱ्या तरेन समजता आनी ताज्या लागून भुरग्यांक पर्यावरणाचेर मनशाचो परिणाम वळखपाक आनी उपाय येवजण्यो सुचोवपाक मदत जाता. अशें जर हांव 9वेच्या वर्गान गेलो आनी जैवशास्त्र विशय शिकयतना जर हांवें फुडल्या भुरग्यांक भासाभास करपाक दिली की हवामान बदलाचेर नियंत्रण दवरपाक राणीकरणाची भुमिका कितें अशें जेन्ना हांव भुरग्यां फुडल्यान मांडटलो आनी भासाभास करूं लायतलो तेन्ना खंय तरी भुरग्यांक पर्यावरणाचेर मनशाचो परिणाम कितें आसा हें समजपाक नाल्यार हिची वळख तांकां येतली आनी तांकां हाज्याकूय फुडें उपाय येवजण्यो सुचोवपाक मदत जातली. हें सगळें करून हांव एकूच अध्ययन फलीत जें हांवें थारायिल्लें आसा तें म्हळ्यार पर्यावरण जागृताय आनी टिकाऊ पद्दती तयार जातली हें हांवें चिंतिल्लें आसा म्हाज्या वर्गान येवच्या पयलीं तें हांव साध्य करूं सार्थकी करूं शकतलो नाल्यार तें हांव पर्यावरण जागृताय आनी टिकाऊ पद्दती तयार जातली हें हांव खंय तरी सार्थ करूं शकतलो. आतां आमी जेन्ना म्हणटा की नैतीक आनी सामाजीक जापसालदारकेचो समज तयार जातल्यो सो हाज्या भितून कितें जातलें की जर सपोज अन्न पिकांतल्या क्लोनिंग आनी अनुवांशीक बदलांच्या नैतीक प्रस्नाचेर वाद घालप जर आमी डिबेट दवरली आनी भुरग्यांक सांगलें की क्लोनिंग आनी अनुवांशीक बदल करप हें कितकें बरें हें कितकें खरें आसा हेज्या बद्दल जर वाद आमी भुरग्यां मदीं एक उपक्रम राबयलो डिबेट करपाचें जाल्यार तेन्ना आमकां समज येतली भुरग्यांक की अनुवांशिकीत जैव तंत्रज्ञान आनी पर्यावरण संवर्धनांतले नैतीक हुस्के समजून घेवपाक मदत जातली आनी हेज्या भितूनूच जेन्ना ही समजूत तयार जातली तेन्ना भुरग्यां मदीं नैतीक आनी सामाजीक जापसालदारकेचो समज तयार जातलो. दुसरें देखीक म्हटल्यार समतोल आहाराचे परिणाम समजून घेवपा खातीर किशोर वयल्या पोशणाचेर सर्वेक्षण करप. जर हांवें भुरग्यांक सर्वे करूंक लायलो की समतोल आहाराचे परिणाम समजून घेवपाक तुमच्या वाठारांत वचून तेजें सर्वेक्षण करा तेन्ना भुरग्यांक भलायकी जागृताय वाडोवप हाज्या बद्दल गिन्यान प्राप्त जातलें आनी जेन्ना भुरग्याक हें समजतलें तेन्ना खंय तरी तो आपली सामाजीक जापसालदारकी कितें आसा आपूण कसले आहार घेवपा जाय हाज्या बद्दल ताका जाणकारी मेळटली आनी हाज्या बद्दल तेजी समज वाडटली. म्हणून म्हणटा की सामाजीक जापसालदारकेचो समजूय तयार जातलो. तेच बरोबर जर आमी पळयलें जाल्यार शेतवडीत किटकनाशकांचो वापर करपाचे फायदे आनी लुकसाण हांचेर भासाभास करप. जेन्ना शेतान आमी किटकनाशकांचो वापर करता फर्टिलायझरांचो वापर करता तेजे कितें कितें फायदे आसा आनी कितें कितें लुकसाण आसा हांचेर जर भासाभास केली विद्यार्थ्यांक सांगलें की हेजेर भासाभास करुया जाल्यार त्या टायमार आमी त्या वेळार आमी जैवीक आनी पर्यावरणीय प्रश्ना संबंदी म्हायती आशिल्ले निर्णय घेता. भुरग्यांक एक खंय तरी दिसता की पर्यावरण आनी जैवीक हाज्या मदीं कितें तरी संबंद आसा आनी आमकां बऱ्या तरेचो निर्णय घेवपाची गरज आसा म्हणून आनी अशें केल्ल्याक लागून नैतीक आनी सामाजीक जापसालदारकेचो समज भुरग्यां मदीं तयार जातल्यो. ही जे आमी अध्ययन फलीत आमच्या तकलेन दवरून जे वर्गान गेल्ले ते खंय तरी सार्थ जाताना आमकां दिसता. आतां हें सगळें जालें जे आमी सामान्य तरेन पळयले जैवशास्त्र जेन्ना पळयता आनी सामान्य तरेन आमी पळयले जाल्यार ह्यो सगळ्यो ज्यो आसा त्यो अध्ययन फलितां जावं येता. पण जेन्ना आमी एक शिक्षक म्हणून खंयच्या तरी वर्गान वता तेन्ना त्या वर्गान त्या त्या तरेचे भुरगे आसता एक वेगवेगळे तरेचे भुरगे आसता आनी त्या भुरग्यां फुडल्यान शिकोवप आनी फलितां प्राप्त करप हें तितकें सोंपें नासता. हे जेन्ना आमी म्हणटा हें खूब ब्रॉड आसा. जेन्ना ही अध्ययन फलितां आमी पळयतले तेन्ना आमकां दिसतलें की खूब मोठी आसा आनी ती तशी सादारणपणे अशें आमकां रोखडीच दिसची ना खंय नजर पडची ना की आमी हे प्राप्त केल्लें आसा म्हणून. ताज्या लागून आमकां ती वर्गा प्रमाणे बारीक बारीक तरेन फोडपाची पडटा आनी ती बरोवपाची पडटा. आनी जे आतां आमी पळयतले की माध्यमीक पावंड्या वयली जे विज्ञान शिकोवपाची अध्ययन फलितां 9वी आनी 10वी NCERT पाठ्यपुस्तक जर वाचलो जाल्यार तेज्या भितर आमकां ही मेळटली आनी NCERTनूय आपल्या डॉक्युमेंटान ही घातलेली आसा की माध्यमीक पावंड्यार कितें कितें विज्ञान शिकोवपाक खंयची खंयची अध्ययन फलितां आसा ती. फक्त हांवें आमच्या विशया पुरती जे विज्ञान जे आसा 9वी आनी 10वीच्या वर्गान त्या विशयान जे विज्ञानाक खंयची खंयची फलितां लागता हेजी हांवें वळेरी केल्ली आसा ती आमी आतां पळोवपाची आसा. एक सांगूंक सोदता हांव तुमकां की वळेरी जी आसा ती एक सर्वसामान्य अशी बरयल्ली आसा. ती शिक्षकाक सदांच तेज्या भितर
एक ऑपॉर्च्युनिटी आसता, प्रत्येक शिक्षकाक तेज्या भितर एक चान्स आसा की ती आपल्या भुरग्या प्रमाणे आपल्या वातावरणा प्रमाणे तातूंत तो बदल घडोवन हाडूंक शकता. कारण ही जी फलितां आसता ती फक्त एकूच तरेन आनी तीच मेळपा जाय अशी नासता, पण ती वेगळ्या वेगळ्या तरेन आमकां ती प्राप्त करीत वचपाची पडटा, ज्या लागून फुडाराक भुरगो ज्यो क्षमता आसा त्यो आपल्या भितून बऱ्या तरेन तयार करतलो. आतां आमी पळोवया माध्यमीक पावंड्या वयली जैव विज्ञान शिकोवपाची अध्ययन फलितां कितें ती. जर आमी 9वेचो एक अध्याय धरलो NCERT पाठ्यपुस्तकांतलो, जसो की हो जैव विज्ञानाचो निगडीत आसा, जिणेचो मुळावो घटक. ह्या अध्यायान आमकां कोशिका अवयवांची रचणूक आनी कार्य वळखपाक आनी वर्णन करपाक मेळटलें. हो आमचो एक अध्ययन फलीत जावं येता की कोशिका अवयवांची रचणूक आनी कार्य वळखप आनी वर्णन करप. तशेंच ताज्या भितर कोशिकांच्या कार्यांत प्लाज्मा पड्डो, अणुकेंद्र आनी कोशिका द्रव्य हांचें म्हत्व स्पश्ट करचें. दुसरो जो अध्याय आसा तो म्हळ्यार उदक, म्हळ्यार टिश्यूज. रचणूक आनी कार्य हांचेर आदारून वनस्पत आनी जनावरांच्या उदकांचो फरक करप. वेगवेगळ्या प्रकारचे उदक आनी कुडींतली तांची भुमिका वळखप. तिसरो म्हळ्यार 9वेंतल्या वर्गान जिव्या जिवांची विविधताय. हाज्या भितर श्रेणीबद्ध वर्गीकरणात्मक वर्गाचेर आदारून जिवांचें वर्गीकरण करप. चवथो म्हळ्यार आमी कित्याक दुयेंत पडटा. हाज्या भितर संसर्गजन्य आनी संसर्गजन्य नाशिल्ल्या रोगांत फरक करप, म्हळ्यार इन्फेक्शियस आनी नॉन इन्फेक्शियस डिसिजीस हाज्या मदीं फरक करप. तशेंच रोग निर्माण करपाक सूक्ष्म जंतूची भुमिका स्पश्ट करप. आनी एक 9वे वर्गान आसा तो म्हळ्यार सैमीक संपत्ती. हाज्या भितर सैमीक संपत्तीचेर मनशाच्या वावराच्या परिणामाचें विश्लेशण करप. संसाधनाचेर संवर्धन आनी टिकाऊ वापर करपा खातीर पद्दती सुचोवप. आनी 9वेच्या वर्गान आसा तो म्हळ्यार जिव्या जिवांची विविधताय. हाज्या भितर श्रेणीबद्ध वर्गीकरणात्मक वर्गांचेर आदारून जिवांचें वर्गीकरण करप. आमी कित्याक दुयेंत पडटा ह्या 9वेच्या वर्गांतल्या अध्यायान संसर्गजन्य आनी संसर्गजन्य नाशिल्ल्या रोगांत फरक करप. रोग निर्माण करपाक सूक्ष्म जंतूची भुमिका स्पश्ट करप. सैमीक संपत्ती हाज्या भितर सैमीक संपत्तीचेर मनशाच्या वावराच्या परिणामाचें विश्लेशण करप. संसाधनाचें संवर्धन आनी टिकाऊ वापर करपा खातीर पद्दती सुचोवप. अन्न संसाधनांतल्यान सुदारणा करप. पिकांचें उत्पादन आनी जनावर पोसपाचें म्हत्व सांगप. अन्न उत्पादन सुदारपा खातीर आधुनीक शेतकी तंत्र समजून घेवप. आतां जेन्ना हांवें ही तुमकां फुडल्यान दवरली तुमच्या फुडल्यान ही अध्ययन फलितां, तेन्ना तुमकां एक नजरेक आयलां आसतलें की नकळत जे आमी बदल जी अध्ययन फलितां पळयल्ली, जी हांवें सांगिल्ली ती मोठी आसा, तेजी बारीकशे छाप तुमकां हाज्या भितर दिसतली. कारण हे फक्त एक एक अध्याया पुरती त्या वर्गांतले आसा. आनी जेन्ना आमी हेजो संबंध तेंच्या वांगडा लायतले तेन्ना तुमकां कळटलें की एक एक अध्याय जेन्ना आमी वर्गान एक एक संकल्पना आमी वर्गान जेन्ना ही पूर्णत्वाक व्हरता तेन्ना हे अध्ययन फलीत आमचे थंय आमकां प्राप्त जाता. आनी हे अध्ययन फलीत प्राप्त जावप म्हळ्यारूच जी आमी जी सुवातीक थरयल्ली आसा अध्ययन फलितां माध्यमीक पावंड्यार जैवशास्त्र शिकोवपाची ती तयार जायत वता, ती प्राप्त जायत वता. तशेंच 10वेच्या हेतूर जिवीत प्रक्रिया ह्या अध्यायान पोषण, श्वसन, रक्तसंचार आनी उत्सर्जन ह्या सारक्या जिणेंतल्या मुळाव्या प्रक्रियांचें वर्णन करचें. पचन आनी चयापचनांत एन्झायमाची भुमिका स्पश्ट करची. हार्मोन आनी हालचालींच्या प्रतिसादा वरवीं वनस्पती मदीं समन्वयाचें वर्णन करप. तशेंच जीव कशें प्रजनन करता हाज्या भितर वनस्पत आनी जनावरांतल्या वेगवेगळ्या प्रजनन पद्दतीची तुळा करप. लैंगीक आनी अलैंगीक प्रजनन आनी तांचें म्हत्व स्पश्ट करप. तशेंच मेंडल हांचे वारसा हक्काचे नेम आनी अनुवांशिकतायेंतले जिनांची भुमिका स्पश्ट करप. डार्विन हांच्या उत्क्रांती सिद्धांताचें वर्णन आनी उत्क्रांतीवादाक आदार दिवपी पुरावे सांगप. हे जर तुमी बारीकसाणीन पळयले जाल्यार तुमकां समजतलें की स्पश्ट करप नाजाल्यार तुळा करप, खंय तरी समन्वयाचें वर्णन करप, हे जेन्ना आमी भुरग्यांक फुडल्यान दवरता, अशें जेन्ना आमी फलितां घेवन फुडल्यान भुरग्यां फुडल्यान येता तेन्ना आमच्या तकलेन शिक्षक म्हणून नवे नवे कल्पनाय तयार जातात. आनी ह्यो कल्पना म्हळ्यार शिकपाची साधनां वापरून आमी करूं शकता वा शिकपाची वेगवेगळी पद्दती वापरून करूं शकता. आनी जेन्ना बरे तरेच्यो पद्दती वापरतल्यो तेन्ना आमकां ही अध्ययन फलितां प्राप्त जातले अशें आमकां नजरेक येतलें. आनी जेन्ना जेन्ना ही अध्ययन फलितां आमी प्राप्त करतले तेन्ना भुरग्यां मदीं क्षमता तयार जातल्यो. आनी तेच आमी आतां पळोवपाचें आसा की जैव विज्ञान शिकोवपाच्या माध्यमांतल्यान
भुरग्यां मदीं खंयच्यो खंयच्यो क्षमता विकसीत जातात त्यो इतक्यो सगळ्यो क्षमता विकसीत जावं येता. पयलीं आमी तेजी वळेरी पळोवया. एक म्हळ्यार शास्त्रीय साक्षरता आनी समस्या सोडोवपाची क्षमता, संकल्पनात्मक आनी शास्त्रीय गिन्यानाची क्षमता, निरीक्षण आनी प्रायोगीक कुशळटायेची क्षमता, विश्लेशणात्मक आनी तार्कीक विचार करपाची क्षमता, चौकशी आनी विमर्शीक विचार करपाची क्षमता, संवाद आनी सहकार क्षमता, तांत्रीक आनी डिजिटल क्षमता, पर्यावरण आनी सामाजीक जापसालदारकीची क्षमता, तशेंच नैतिकतेची क्षमता. हे आमकां खंय तरी तेजो संबंध त्या आमी बरयल्ल्या फलितां वांगडा दिसतले आनी ते खरेंच आसा. कारण जेन्ना जेन्ना ही अध्ययन फलितां आमी नकळत एक एक प्राप्त करीत वता तेन्ना खंय तरी आमकां फुडाराक हे क्षमता भुरग्यां मदीं तयार जाताना दिसता. आनी ही भुरग्यां मदीं जेन्ना क्षमता तयार जातली तेन्ना तेजो जो संबंध आसतलो तो आमकां आमच्या मुल्यांकनान दिसतलो, आमकां भुरग्यांक शिकयताना दिसतलो. आनी ही जेन्ना क्षमता तयार जावप म्हळ्यारूच हांवें जें कितें शिकयलां आनी हांवें जी फलितां थरयल्ली ती म्हाज्या वर्गान प्राप्त जाले हेजी म्हाका खूस भोगतली. आतां पळोवया हेजो संदर्भ कितें आसा तो. शास्त्रीय साक्षरता आनी समस्या सोडोवपाची क्षमता. हे जेन्ना आमी म्हणटा हाज्या भितर शास्त्रीय दावे आनी पुराव्यांचें विमर्शीक मूल्यमापन करपाची तांक भुरग्यां मदीं तयार करप, तशेंच शास्त्रीय तर्कशास्त्राचेर आदारून म्हायती आशिल्ले निर्णय घेवप हे एक देखीक पळोवन समजोया. शास्त्रीय साक्षरता आनी समस्या ही सोडोवपाची क्षमता ही दर एक विज्ञान शिकणाऱ्या भुरग्यां भितर आसपाक जाय. विज्ञानाचें बरें गिन्यान आसप, तशेंच तांकां जेन्ना एक प्रश्न पडटा तेन्ना ती समस्या कशी सोडोवप हेजी क्षमता तेंच्या मदीं तयार जावपाची खूब गरज आसा. दुसरी क्षमता म्हळ्यार संकल्पनात्मक आनी शास्त्रीय गिन्यानाची क्षमता. जशें की आमी म्हणटा की आकृती वापरून मनशाचें पचन तंत्र कशें काम करता तें स्पश्ट करप. जेन्ना एक आकृती फुडल्यान हाडून कसो मनशाचें पचन तंत्र काम करता हें आमी जेन्ना भुरग्यांक दाखयता तेन्ना भुरग्यां मदीं जैवीक संकल्पना मुळाव्यो ज्यो आसता आनी त्यो निर्माण जाता, त्यो तयार जाता आनी हेर शास्त्रां कडेन तांचे परस्पर संबंदूय समजून घेवं येता. म्हळ्यार जेन्ना आमी मनशाचें पचन तंत्र म्हणटा ताज्या भितर फक्त जैवशास्त्रूच न्ही, ताज्या भायर रसायनशास्त्राचोय तितूर तितकोच आस्पाव आसा. म्हणून जेन्ना हे सगळे भुरगो एक उपक्रमा तरेन करतलो तेन्ना भुरग्यां मदीं मुळाव्यो जैवीक संकल्पना आनी हेर शास्त्रां कडेन तांचे परस्पर संबंद कितें आसा हें समजून घेवपाक ताका मदत जातली. आनी ताज्या लागूनच तेज्या भुरग्यां मदीं संकल्पनात्मक आनी शास्त्रीय गिन्यानाची क्षमताय तयार जातली. दुसरें म्हळ्यार तांत्रीक उदरगतीची आनी मनशाच्या कल्याणाक जीवशास्त्राची भुमिका वळखप. देखीक रोग आडोवपा खातीर लस आनी रोग प्रतिकारक शक्त हांचे विशीं शिकप. हे जेन्ना भुरगो रोग आडोवपा खातीर खंयची लस आनी रोग प्रतिकारक शक्त हांचे विशीं जेन्ना तो शिकतलो तेन्ना ताज्या मदीं खंय तरी मनशाच्या कल्याणाक जीवशास्त्राची भुमिका तो बऱ्या तरेन वळखतलो. जीवशास्त्र कित्याक आमी शिकपा जाय हो तो बऱ्या तरेन समजतलो. हातूंतल्यान भुरग्यां मदीं संकल्पनात्मक आनी शास्त्रीय गिन्यान तयार जातलें. तिसरी जी सामकी विज्ञानान म्हत्वाची आनी जैव विज्ञानान तर ती जायत ती म्हळ्यार निरीक्षण आनी प्रायोगीक कुशळटाय. जैवीक नमुन्यांचो अभ्यास करपा खातीर तीक्ष्ण निरीक्षण कौशल्य तयार करप. जो विद्यार्थी आसा, जो भुरगो आसा तेज्या मदीं ही जेन्ना तांक निर्माण जाता, ही जेन्ना क्षमता निर्माण जाता की निरीक्षण करपाची आनी प्रयोग करपाची तेन्ना त्याज्या ज्या संकल्पना तो चित्ता तेका खरो अर्थ येवं लागता. प्रयोग करप, सोद नोंद करप आनी परिणामांचो अर्थ लावप जेन्ना हे सगळें तो भुरगो करतलो तेन्ना आमी म्हणूं शकता की भुरग्या भितर निरीक्षण आनी प्रायोगीक कुशळटाय तयार जाल्ली आसा म्हणून. विश्लेशणात्मक आनी तार्कीक विचार करपाची क्षमता. जेन्ना जैवीक म्हायतीचें विश्लेशण करप आनी कारण परिणाम संबंद स्थापन करप तेन्ना भुरग्यां मदीं एक तार्कीक विचार करपाची क्षमता नकळत तयार जाता. मागीर जैवीक समस्या सोडोवपाक तर्कशास्त्राचो उपेग करप. तर्कशास्त्राचो उपेग करतलो तेन्ना भुरग्यां मदीं विश्लेशणात्मक आनी तार्कीक विचार करपाची क्षमता बऱ्या तरेन तयार जातली. कारण भुरगो जो विज्ञानाचो आसा तो फक्त एक कितें आसा तें वाचून समजचो ना, पण तेका खुबश्या वेळार तेजें विश्लेशण करपाचें पडटा. केन्ना केन्ना तेका तार्कीक विचार वापरून तो जो प्रश्न आसा तेजी जाप सोदपाची आसता. तशेंच जेन्ना आमी पळयता आनी एक क्षमता जी सामकी गरजेची आसा ती म्हळ्यार चौकशी आनी विमर्शीक विचार करपाची क्षमता.
वेगवेगळ्या परिस्थितींक बियांक अंकुरण जावपाचो प्रयोग करप. वेगवेगळ्या परिस्थितीन जर आमी बियो रुजयल्यो जाल्यार ते खंयच्या हेतून बेगीन अंकुरण जाता तेजे हाजेर जेन्ना प्रयोग करता भुरगो तेन्ना भुरग्यां मदीं शास्त्रीय फाटभूंय तयार करप. तेज्या लागून विद्यार्थ्यां मदीं प्रश्न विचारपाची कल्पना तयार जाता आनी तशेंच तपासणी करपाची पद्दत तो शिकता. आनी हे जेन्ना तो करतलो तेन्ना आमकां समजतलें की तो चवकशी आनी विमर्शीक विचार करपाची ताच्या भितर एक क्षमता नाल्यार तांक तयार जाता. तशेंच वेगवेगळ्या उजवाडाच्या परिस्थितींत वनस्पतीच्या वाडीच्या पद्दतीचो अभ्यास अशें जर आमी एक उपक्रम केलो वर्गांत जाल्यार भुरग्यांक हितूर जैवीक डेटांचें मुल्यांकन करपाक आनी म्हायती आशिल्ले निश्कर्श काडपाक तो शिकतलो. वेगवेगळ्या परिस्थितीन वनस्पती कशी वाड जाता हो जेन्ना तो बारीक नदरेन तो पळयतलो तेन्ना ताका खुबशी चवकशी तयार जातली तेज्या मनान, खुबशे प्रश्न येतले आनी त्या प्रश्नाची उतरां तो सोदूंक सोदतलो आनी ताज्या लागून ताका चवकशी करपाची पडटली. तेज्या लागून ताका विमर्शीक विचार करपाचो पडटलो आनी एक अर्थ लावन ताका त्या डेटा मदीं संबंद जोडपाचो पडटलो. आनी जेन्ना तो समजतलो तेन्ना त्या भुरग्यां मदीं नकळत आमकां चवकशी आनी विमर्शीक विचार करपाची क्षमता तयार जाला अशी दिसून येतली. म्हण म्हणटा की विज्ञान हो जो विशय आसा तो आमी खंय तरी वाचतले आनी शिकतलो अशांतलो न्ही, तर तो जर आमकां शिकपा जाय जाल्यार ह्यो जाल्यार वेगवेगळे उपक्रमां आनी वेगवेगळे तरेचे तांकां साधनां दिवन तेंचे कडल्यान आमकां शिकोवन घेवपाचें पडटलें, तांकां शिकोवपाचें पडटलें, तेंचे कडल्यान करून घेवपाचें पडटलें. तेन्नाच असल्यो क्षमता ह्यो तयार जातल्यो. आनी ह्यो ज्यो सगळ्यो क्षमता आमी आतां ज्यो पळयता तेजेर एक नजर मारल्यार तुमकां समजतलें की ह्यो क्षमता तयार करपा लागून आमी नाल्यार अध्यापन निश्पत्ती अध्यापन फलितां ही आमी तयार करता. कारण आमकां खबर आसा की भुरग्यांक जेन्ना हांव फलितां भुरग्यां मदीं हांव सोदता तयार जाला काय ना म्हळ्यारूच हांव भुरग्यां मदीं खऱ्या अर्थान ही क्षमता जी विज्ञानाची आहा ती तयार करूंक सोदता. संवाद आनी सहकार क्षमता अशें जावंक शकना की भुरगो जो आसा तो आपल्याक दिसता तेंच खरें म्हणूंक शकना. कारण विज्ञान असो विशय आसा की ताका खुबश्या लोकांचो होकार जाय पडटा. म्हणजे एक जर गोश्ट हांवें पळयली हांव उठलो आनी म्हणूंक शकना की ही गोश्ट हांवें जी पळयला ती खरीच आसा. कारण ती गोश्ट तुवें त्या वेळार तशी पळयली जावं येता, दुसऱ्याक ती दुसरी दिसूंक शकता. आनी तुवें जी गोश्ट पळयला ती सांगपाक सुद्दां एक संवाद जाय पडटा. म्हणून भुरग्यांक अश्यो काही उपक्रम करपाचे जशे की मनशाच्या रक्त संचार प्रणालीचेर सादरीकरण तयार करप. अशें जेन्ना भुरगे करता तेन्ना भुरग्यांक आमी उलोवपाक एक ऑपॉर्च्युनिटी दिता आनी ताज्या लागून तो भुरगो फुडल्यान आपल्याक कितें दिसता आपल्याक तेज्या बद्दल कितें समज आसा तें फुडल्यान हाडटा. आनी अशें करतना तुमी पळयलां आसतलें जर आमकां एक सादरीकरण तयार करूंक दिलें जाल्यार भुरग्यांक कॉलॅबरेटूय करपाचें पडटा, म्हणजे सहकार क्षमताय तेंची तयार जाता. आनी आजकाल तर आमी म्हणटा की ही कॉलॅबरेशन म्हणजे सहकार क्षमता ही भुरग्यां मदीं आसपाकूच जाय. कारण भुरगो जर खंय फुडाराक कामाक लागलो सुद्दां जाल्यार ताका सहकार म्हणजे वांगडा जर बसलो लोकांच्या जाल्यार एकामेकांचे विचार कशे पटोवन घेवप, एकामेकांच्या विचारा बद्दल कशें चिंतप हेजी समज आसपाक जाय. म्हणजे आमी जेन्ना विज्ञान शिकयता तेन्ना नकळत आमी तांकां फुडल्या घडयेक जें कितें तांच्या फुडल्यान येवपाचें आसा तेजे आमी तांकां परिचय करून दिता. तशेंच आनी एक म्हळ्यार थळाव्या जैवविविधतेचे गट संशोधन प्रकल्प करप. 9वेच्या 10वेच्या वर्गांत आमी भुरग्यांक प्रकल्प करपाक लायता आनी ते कशे संशोधन प्रकल्प करपाक लायता जे गटांनी आसता. कारण आमी भुरग्यां मदीं ही सहकार क्षमता आनी संवादाची जी क्षमता आसा ती तयार करूंक शकता. कारण भुरगो जर उलयत ना जाल्यार तेणें कितें पळयलें, तेका कितें खबर आसा, तेका कितें समज आसा त्या संकल्पने बद्दल हें केन्नाच समजचें ना. म्हण अशें म्हटलेलें आसा की संवाद आनी सहकार क्षमताय तयार करपाचें काम हे जैव विज्ञानाचें नाल्यार विज्ञानाचें जावन आसा. जेन्ना जेन्ना भुरगो विज्ञान शिकतलो तेन्ना तेन्ना ताज्या भितर ह्यो ज्यो आमी क्षमता आतां वाचलेल्यो आसा, ज्यो पळयल्ल्यो आसा त्यो तयार जाल्ल्यो आसपाक जाय. तेन्नाच ताका जेन्ना तो फुडल्या पावंड्यार पावतलो, उच्च माध्यमिकांत पावतलो तेन्ना ताका बऱ्या तरेन त्या विशयान उमेद जागतली, त्या विशयाचो ताका बऱ्या तरेन समज येतलो. नाजाल्यार ह्यो जर क्षमता तयार जायना जाल्यार केन्नाच ताका विज्ञान हो विशय आवडचो ना. विज्ञान शास्त्र हे तेज्या लागून एक वाचपाचो विशय जावन पडटलो. आनी आतांच्या घडयेक सामकें जे गरजेचें तें म्हळ्यार तांत्रीक आनी डिजिटल क्षमता. हाज्या लागून कितें जाता की शास्त्रीय डेटाबेज आनी संशोधन पत्रा कडेन गुंतवप भुरग्यांक
तशेंच डेटा विश्लेशण करूंक लावप, अनुकरण आनी आभासी लॅबा खातीर डिजिटल साधनां वापरप, म्हळ्यार भुरग्यांक आभासी लॅब, व्हर्च्युअल लॅब्स दाखोवप, तेज्या भितर तांकां इंटरॅक्ट करपाक लावप, तांकां एक कितें तरी उपक्रम दिवप ज्या जाग्यार ते वचोन एक कितें आसा, एक डेटा जो आसा तेजें विश्लेशण करता, एक अनुकरण आसा तें पळयता. अशें केल्ल्या कारणान भुरग्यांच्या मदीं नकळत तांत्रीक आनी डिजिटल क्षमता तयार जातल्यो आनी त्यो जावपाच्यो सामक्यो गरजेच्यो आसा. जशें आतां आमी हेज्या पयलीं पळयल्लें की बेब्यांचें जेन्ना विच्छेदन करता पळोवपाक भितर कितें आसा, असल्या सारके जे संकल्पना ज्यो आसा ह्यो समजोवपाक आमी आभासी लॅबाचो वापर करूं येता आनी ताज्या लागूनच भुरग्यांच्या मदीं तांत्रीक आनी डिजिटल क्षमता तयार जावं येता. जेन्ना जेन्ना आमी जय विज्ञान म्हणटा तेन्ना तेज्या फाटल्यान येता तें म्हळ्यार पर्यावरण आनी सामाजीक जपसालदारकी. संवर्धन आनी टिकाऊ जिणे कडेन सक्रीय पद्दत तयार करप, पर्यावरण अनुकूल उपक्रम आनी विज्ञान आधारीत समुदाय प्रकल्पांत वांटो घेवप. हे जेन्ना प्रकल्पांनी वांटो घेतले नाल्यार आमी तांकां एक गट प्रकल्प दितले तेन्ना पर्यावरणा बद्दल तेंची जागृताय वाडटली. तांकां खंय तरी पर्यावरण संवर्धना आनी टिकाऊ जिणे कडेन पळोवपाची तेंची दृश्टी नाल्यार पद्दत एक तयार जातली आनी त्या पद्दतीचो आमकां फुडाराक खूब खूब फायदो जावं येता. म्हणटा की पर्यावरण आनी सामाजीक जापसालदारकी ही सुद्दां एक मोठी ताक तांच्या मदीं निर्माण करपाची गरज आसा. जेन्ना हांव एक शिक्षक म्हूण चिंतता तेन्ना सगळ्यांत पयलीं आपल्या लक्षांत येवपा जाय की हांव जो क्लासीन वता, हांव जो वर्गान वता तो फक्त भुरग्यांक कितें वाचून दाखोवंक न्ही, तर ह्यो क्षमता ही म्हाजी फलितां आसा ती म्हाजी प्राप्त करपाक नाल्यार क्षमता तयार करपाक हांव वर्गान वता. जेन्ना ही देख आमच्या तकलेन आसतली तेन्ना खरेंच शिकोवप कशें बरें जातलें हेज्या बद्दल आमी चिंतोंक शकतले. आनी एक जी येता ती म्हळ्यार नैतीक क्षमता. जशें अनुवांशीक रितीन बदिल्लेल्या जिवांच्या जीएमओ नितीशास्त्राचेर भासाभास करप, म्हणजे अनुवांशीक रितीन जर आमी जिनेटिकली मॉडिफायड ऑर्गेनिजम म्हणटा तांकां जर आमी मॉडिफाय केले, बदलले जाल्यार नितीशास्त्रा भितर कितें जावं येता हेजेर भासाभास करप. कारण जेन्ना अशें करता तेन्ना खुबश्या वेळार नैतीक हुस्क्यां विशीं भुरगे शिकतात. हितूंतल्यान भुरग्यांक समजता की कितें जावं येता. अशें जेन्ना आमी बदल घडयतले तेन्ना कितें जावं येता. क्लोनिंग फॉर एग्जाम्पल, क्लोनिंग म्हणटा आमी. क्लोनिंग जेन्ना म्हणटा तेन्ना खुबश्यो गजाली आमी चिंतपा पडटा. आतां आमी म्हटलें की रॅट क्लोनिंग, हुंदराचें क्लोनिंग हें पॉसिबल आसा आनी तें खुबशे कडेन आमी वापरता. पण मनशाचें जर क्लोनिंग केलें जाल्यार कितें जावं येता. हाज्या बद्दल भासाभास जेन्ना करतले तेन्ना भुरग्यां मदीं हे नैतीक हुस्क्यो विशयी ते शिकतले आनी अनुवांशिकता हाज्या बद्दलूय तांकां गिन्यान मेळटलें. हे जेन्ना गिन्यान मेळटलें तेन्ना तेंच्या भितर नैतीक क्षमताय तयार जातल्यो. तशेंच प्रतिजैव प्रतिकार शक्ती विशीं आनी प्रतिजैव वखदांचो चड वापर कित्याक धोक्याचो आसा हाचे विशीं शिकप. हे जेन्ना भुरगे चिंततले आनी समजतले तेन्ना भुरग्यांक आपल्या भलायकेचे विशीं जागृताय तयार जातली. नाल्यार खंय तरी कोणें सांगलें म्हणून भुरगे आयकना. पण जेन्ना तो स्वता तेज्या बद्दल कितें वाचतलो, स्वता तेज्या बद्दल तें करून पळयतलो तेन्ना ताका समजतलें की आपल्या भौशीक भलायकेक लागून आपल्यान कितें करपा जाय. आनी हे जेन्ना आमी सगळे करतले तेन्ना आमच्या मदीं एक भुरग्यां मदीं एक नैतीक क्षमता तयार जातली. हे सगळें जाल्लें भुरग्यां लागून. भुरग्यांक शिकयतना आमी भुरग्यां मदीं कितें क्षमता तयार करता हें सगळें आशिल्लें भुरग्यांक लागून. भुरग्यांक जेन्ना आमी माध्यमीक पावंड्यार शिकयता तेन्ना तेंच्या मदीं कितें क्षमता आसपा जाय. तांकां शिकयतना हांव शिक्षक म्हणून जेन्ना वतलो 9वेच्या 10वेच्या वर्गांत तेन्ना तेंच्या जैवशास्त्राच्या अध्ययनान म्हाजी खंयची फलितां म्हाका ते प्राप्त करून घेवपा जाय. तशेंच खंयच्यो क्षमता हांवें भुरग्यां भितर तयार करपा जाय. आतां आमी पळोवया माध्यमीक पावंड्यार जेन्ना जीवशास्त्र शिकयता तेन्ना हांव एक शिक्षक म्हणून म्हाजे कडेन कितें क्षमता आसपा जाय. सगळ्यांक पयली क्षमता जी सामकी गरजेची आसा ती म्हळ्यार विशयाची क्षमता. जैवीक तत्वां आनी तांचे उपेग हांचे विशीं खोलयेन गिन्यान आसपाची गरज आसा. जैवीक तत्वां आनी तांचे उपेग म्हणजे खंय आमकां संवसारान तेजो उपेग दिसता हाज्या बद्दल शिक्षकाक सामको खोलायेन तेज्या बद्दल गिन्यान आसपा जाय. देखीक शास्त्रीय म्हायतीचो उपेग करून संवसारीक उश्णतायेचेर हरितगृह वायूचो परिणाम स्पश्ट करप. जेन्ना आमी शास्त्रीय तरेन भुरग्यांक अशें करूं लायता तेन्ना हांव शिक्षक म्हणून म्हाका हेज्या बद्दल खबर आसपा जाय की ह्या म्हाज्या वाठारांत
हाजो कितें परिणाम आसा हें म्हाका खबर आसपा जाय, म्हाज्या भितर खोलायेन तेज्या बद्दल गिन्यान आसपा जाय, तेन्नाच हांव बऱ्या तरेन भुरग्यांक तें सांगूं शकता. तशेंच जीवशास्त्रांतल्या नव्या सोदा विशीं अद्यावत रावचें. म्हळ्यार विशयाची क्षमता आमी जेन्ना चिंतता की हांव शिक्षक आनी म्हाजे कडेन ही विशयाची क्षमता आसपा जाय अशें हांव म्हणटा, तेन्ना एक हांवें लक्षांत दवरपा जाय की म्हाका नवें नवें कितें येता. कारण विज्ञान असो एक विशय जावन आसा ताज्या भितर कांयच एक सारकें उरना. आयज जर एक कितें आसा जाल्यार फाल्यां दुसरेंच जाता. कारण नवे नवे संशोधक नवे नवे कितें तरी तेका नवे नवे जोडत रावता आनी ताज्या लागून विज्ञान हो वाडत आसा. पयलीं बारीक आशिल्लो अशें म्हणूं येना की तो दिसान दीस वाडत वता. म्हण हांव शिक्षक म्हण म्हाका जीवशास्त्रांतल्या नव्या नव्या सोदां विशयी अध्यायत रावपाचें पडटलें. जशें की आतां जीन संपादन तंत्रज्ञान सारकें येयल्लें आसा आनी तेजी वळख भुरग्यांक करून दिवपाची गरज आसा. तशेंच आजकाल इन विट्रो फर्टिलायझेशन नाल्यार टेस्ट ट्यूब बेबी सारक्यो संकल्पना येयल्ल्यो आसा, त्यो भुरग्यांक सांगपाची गरज आसा. हाज्या लागून एक भुरग्यां मदीं बरें गिन्यान खोलायेचें गिन्यान तयार जावं येता आनी ताज्या लागून विशयाची क्षमता ही शिक्षकां मदीं आसपाची सामकी गरजेची आसा. ही जर क्षमता आमच्या मदीं येवपा जाय जाल्यार एक शिक्षक म्हणून म्हाका वाचपाची खूब गरज आसपा जाय आनी हांवें नवें नवें कितें वाचत आसपा जाय. नवे नवे शास्त्रीय वळेरी आसतल्यो, नवे शास्त्रीय हँडबुकां आसतलीं, ही वाचत आसपा जाय हांव. त्या लागून म्हाजे विशयाची क्षमता म्हाजी वाडत वता आनी म्हाका खोलायेन एका संकल्पने बद्दल एका विशया बद्दल ज्ञान मेळत रावता. दुसरें म्हळ्यार शिक्षणीक क्षमता, म्हणजे कशे तरेन बऱ्या तरेन हो एक विशय आसा तो भुरग्या फुड्यान घालप हें समजपाची गरज आसा. प्रत्येक वेळार एकूच तरेन जर शिकयलें की पाठ्यपुस्तक उगडलें आनी आसा तें वाचुया अशें म्हटलें आनी ताजेरूच सगळें दाखयलें, हें जावंक शकना. कारण आतां आमकां खबर आसा की भुरगे जे कितें पळयता तें फक्त 5 आनी 10 मिनटां लागून, ताज्या वयर ते भुरगे कांय पळोवंक सोदिना. आनी हें जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना भुरग्यांक अशें कितें तरी दिवपा जाय ज्या लागून ते गुंतून उरतले. जशें की विद्यार्थ्यांक घरांत जीवशास्त्राचे व्हिडिओ पळयात आनी वर्गांत अर्जाचेर चर्चा करता अशा तरेचे फ्लिप क्लासरूम पद्दत वापरूं येता. पण हे जर वापरतले जाल्यार म्हाका फ्लिप क्लासरूम म्हळ्यार कितें हें हांव शिक्षक म्हणून म्हाका खबर आसपा जाय. म्हणून शिक्षकां मदीं शिक्षणीक क्षमता, वेगवेगळ्यो पॅडागॉगीज कश्यो बऱ्या तरेन वापरपाची हेजी क्षमता तयार जाल्ली आसपा जाय. भुरग्यांक फक्त एकूच जी पद्दत आसा म्हळ्यार आमी म्हणटाले हर्बर्ट मॅथड जे वापरताले खुबश्या वेळा तीच वापरून नाल्यार टिचर सेंटर्ड मॅथड्स ज्यो आसा त्योच वापरताले. पण आतांचो काळ असो आसा की टिचर सेंटर्ड न्ही तर आमी लर्नर सेंटर आसपा जाय. म्हणजे भुरग्यांच्या तरेन आमचें शिक्षण आसपा जाय, ज्या लागून भुरगो कितें तरी करतलो आनी गिन्यान मेळयतलो आनी आमी एज अ फॅसिलिटेटर भुरग्यांक कितें तरी त्या ज्या गिन्याना बद्दल संबंद लावन आमी तेंच्या मदीं तें गिन्यान बऱ्या तरेन प्रभावी तरेन फुड्यान हाडूं येता. अशी आतां संकल्पना जावन गेल्ली आसा. म्हण सगळ्यांक जी मोठी क्षमता अशी जी जावं आसा शिक्षकां मदीं आसपा जाय ती म्हणजे शिक्षणीक क्षमता. तशेंच विंगड विंगड शिकपाच्या शैलीक पुरवण करपी आकर्शक धडे येवजण्यो तयार करप. जेन्ना आमी शाळेन एक वर्गान वता तेन्ना आमकां वर्गांतलीं भुरगीं सगळीं एकूच समान नासता हें पयलीं हेजो भान आसपा जाय. भुरगीं वेगळ्या वेगळ्या तरेन शिकत आसता आनी ताज्या लागून फक्त एकूच तरेन शिकोवप, फक्त हांव एक भ्रमणध्वनी लायतलो, फक्त हांव एक फुडल्यान स्क्रीन लायतलो आनी तेजेरूच शिकयतलो अशें जावं येना. भुरग्यांक वेगवेगळ्या तरेन शिकोवपाची गरज आसा. म्हळ्यारूच समवयस्कांच्या शिकपाक प्रोत्साहन दिवपा खातीर प्रतिजय व प्रतिकारक शक्तीचेर गट चर्चा करप. जेन्ना आमी अशें करता तेन्ना भुरग्यांक नकळत वेगळ्या वेगळ्या जेन्ना आमी तरेन शिकयता भुरग्यांक तूं जें शिकयता तेज्या लागून तेंच्या मदीं इंट्रस्ट तयार जाता आनी ह्या इंट्रस्टा लागून तो भुरगो बऱ्या तरेन ते शिकपाक शकता. तशेंच संकल्पनात्मक स्पश्टतायेच्या खातीर ICT साधनां एकठांय करप. आजकालची गरज आसा की आमकां खबर आसपा जाय की ICT वापरून कशें बऱ्या तरेन शिक्षण शिकोवंक शकता तें. तेज्या लागूनच शिक्षक म्हण म्हाका ICT साधनाचो वापर करपाक कळपा जाय. आनी ICT साधनां खंयची खंयची आसा, ओपन एज्युकेशनल रिसोर्सीस खंयचे आसा जे हांव विज्ञान शिकयतना वापरूं शकता हेजें भान म्हाका आसपा जाय. तिसरें म्हळ्यार वेव्हारीक आनी प्रयोगशाळेची क्षमता. विज्ञान हे प्रयोगशाळे विना अपुरें आसा. प्रयोगशाळा जर ना जाल्यार विज्ञान शिकोवन कांय अर्थ ना. सुरक्षीत प्रयोगशाळेच्यो पद्दती दाखोवपाची भुरग्यांक सामकी गरज आसा. नाजाल्यार खुबश्या वेळा
वेगळेंच कितें जावं येता. म्हणून भुरग्यांक प्रयोगशाळेन जेन्ना व्हरता पयल्या फावट सुद्दां तेन्ना तो कसो वापरप हाज्या बद्दल तांकां खरोखरच ज्ञान दिवपाची गरज आसा. आनी विद्यार्थ्यांक प्रयोग करतना मार्गदर्शन करपाची गरज आसा. म्हळ्यार खुबश्या वेळार हांवें पळयल्लें आसा की जेन्ना आमी भुरग्यांक प्रयोग करूंक दिता तेजे आमी तांकां सगळेंच सांगता. तेजो हेत कितें आसा तें सांगता, तो कसो करप हें सांगता, तेजें ऑब्जर्वेशन जें आसतलें तें कितें सांगता, तेजें इन्फरन्स जें कितें आसतलें तें सांगता. अशें जेन्ना करता तेन्ना भुरग्याक चिंतपाक कांय टायमूच मेळना. आनी अशें जावन आमकां खुबश्या टायमार अशें दिसता भुरग्यांक की ही प्रयोगशाळा न्ही फक्त बरोवन काडपाचो एक प्रकार आसा म्हणून. म्हणजे आमी जेन्ना भुरग्यांक सायन्स जर्नल म्हणून वापरता तेजेर फक्त भुरगे बरोवन काडटा. अशें जायनासतना भुरग्यांक फक्त एक हेत एम दिवपाची आनी सांगपाचें की तुमी म्हाका हाज्या बद्दल कितें आसा तें सोदून दिवप. अशें जेन्ना करता तेन्ना भुरग्यां मदीं हे प्रयोग करपाची तांक निर्माण जाता. तशेंच हांव जेन्ना शिक्षक म्हणून आसतलो तेन्ना म्हाकाय प्रयोगशाळा कशी वापरपाची हाज्या बद्दलूय बऱ्या तरेन समज आसपाक जाय. ताज्या भितर असणारे जे जे इन्स्ट्रुमेंट आसतले, जी मशिनां आसतलीं, एक टेस्ट ट्यूब धरा नाल्यार बिकर धरा, ते कशें वापरप, मेजरींग सिलिंडर कसो वापरप हाजे बद्दल पुराय गिन्यान आसतलें. अशें गिन्यान हांव शिक्षक म्हणून म्हाजे कडेन आसपाक जाय. तेन्नाच हांव भुरग्यांक प्रयोगशाळेन कशें बऱ्या तरेन मापन करप हें शिकोवंक शकतलो. ताज्या भायर स्लायड तयार करप कशी, बरी स्लायड करतना कितें कुशळटायो आसपाक जाय हें सगळें म्हाका सांगपाची गरज आसा. आनी विद्यार्थ्यां वांगडाच शिक्षका कडेन बी ह्यो क्षमता आसपाच्यो गरजेच्यो आसा. तशेंच विद्यार्थ्यांक शेतकी बेटी वरवीं जैवीक संकल्पना सोदून काडपाक प्रोत्साहन दिवप. म्हणजे भुरग्यांक बागेंत भोंवडी करून लावप आनी विविधताय वनस्पती ज्यो आसा त्यो पळोवपाक लावप. अशें जेन्ना आमी शेतकी भेटी करता नाल्यार जेन्ना व्हरता तांकां आमी फिल्ड ट्रिपींग तेन्ना भुरग्यांक तातूंतल्यान वेव्हारीक आनी प्रयोगशाळेची क्षमता तेंच्या मदीं निर्माण जाता. आनी आमच्या मदीं हांव शिक्षक म्हणून म्हाकाय ती क्षमता म्हाजे कडेन आसपाक जाय तेन्नाच हांव असलें चिंतोंक शकता. हांव शिक्षक म्हणून जर हें चिंतना जाल्यार भुरग्यांक ह्यो केन्नाच संदी मेळच्यो ना. आनी भुरग्यांक जर आमी ह्यो संदी दिना जाल्यार ते जें कितें गिन्यान घेतलें तें फक्त त्या वेळे पुरतीच आसतलें. ताज्या भायर तें खंयच तांकां वापरपाक मेळपाना. मुल्यांकन आनी मुल्यमापन क्षमता जेन्ना आमी एक शिक्षक जावन वता तेन्ना आमचे कडेन मुल्यांकन आनी मुल्यमापन करपाची क्षमता आसपाक जाय. जेन्ना असले नकाशे नाल्यार प्रश्नमाची करता तेन्ना भुरग्यांक कितें तरी वेगळें दिसता की हांव फक्त एक कितें प्रश्न विचारता आनी तेजें उत्तर सोदता अशें न जाता कितें तरी हांव भुरगो म्हणून म्हाका कितें तरी करपाक मेळटा. जेन्ना तो अशें कितें करूं वता तेन्ना हो भुरगो बऱ्या तरेन तितून उमेद घेवंक लागता. आनी हेंच काम हांव शिक्षक म्हणून म्हाजें की म्हाका वेगवेगळ्या तरेची मुल्यांकनां करपाची म्हाजे कडेन क्षमता आसपाक जाय. म्हाका खबर आसपाक जाय वेगवेगळ्या तरेची मुल्यांकनां कितें आसा ती. लॅब वर्क जो आसा तो कसो मुल्यमापन करप हेज्या बद्दल म्हाका स्वताक शिक्षक म्हणून खबर आसपाक जाय. कितें वापरल्यार बरें, रुब्रिक्स वापरल्यार बरें, ते कशे तरेन वापरप हेजी जाण म्हाका शिक्षक म्हणून आसपाक जाय. हे ज्यो पयल्ल्यो आतां त्यो सगळ्यो आशिल्ल्यो शिक्षका बद्दलच्यो क्षमता. म्हणजे जेन्ना हांव विज्ञान शिक्षक म्हणून शाळेन वतलो तेन्ना म्हाजे कडेन कसल्यो क्षमता आसपाक जाय ह्यो तुमी आतां पळयल्ल्यो. हे सगळे जेन्ना पळयतले तेन्ना तुमकां समज येतली की विज्ञान हें शिकोवप हें खुबूच अशें सादें ना बट तें खुबूच त्रासदायक आसा. पण आपले कडेन जर क्षमता जर आसा, एक विज्ञान शिक्षक म्हणून म्हाजे कडेन जर क्षमता आसा जाल्यार हांव भुरग्यांक एक बरें गिन्यान तयार करपाक मदत करूं शकता. आतां अशें म्हणूं शकना की हांव भुरग्यांक गिन्यान दिता, ही संकल्पना पयलींच केल्ली आसा. आतां आमी तांकां गिन्यान मेळोवपाक मदत करता. कारण आमचो आतां एक शिक्षकांचो जो रोल जावन आसा तो म्हळ्यार फॅसिलिटेटराचो. आमी भुरग्यांक मदत करता त्या गिन्यानाक अर्थ लावपाक, त्या गिन्यानाक समजपाक. म्हण हो विज्ञान विशय समजपाक जितको कठीण आसा तितकोच तो जर आनंदायी पद्दतीन शिकयलो जाल्यार शिकपाक तितकीच त्या विशयान मजा येवं येता. आनी कालांतरान तो भुरगो हेजे आपल्याक येवपी प्रश्नांच्यो जापो ह्या विज्ञानाच्या माध्यमांतल्यान तो सोदूं शकता. निश्कर्श आयज आमी कितें पळयलें? माध्यमीक पावण्यार जे विज्ञान शिकोवप शास्त्रीय गिन्यान आनी चवकशी करपाची कुशळटाय विकसीत करता हें आमकां समजून आयलें.
तशेंच शास्त्रीय फाटभूंय विश्लेशणात्मक कुशळटाय आनी पर्यावरणाची जाणविकाय वाडयता हें आमकां समजलें। तशेंच अध्ययन फलितां आनी क्षमता साध्य करून विद्यार्थी विमर्शीक विचारवंत, जबाबदार नागरीक आनी फुडाराचे शास्त्रज्ञ जातात। टिकाऊ उदरगत आनी सामाजीक प्रगतीक योगदान दिता। शास्त्रीय नदरेतून जागृत, जबाबदार आनी पर्यावरणीय जाणविकाय आशिल्ल्या व्यक्तींक आकार दिवपाक सक्षम जीवशास्त्र शिक्षकाची भूमिका जावन आसा। जेन्ना एक शिक्षक जीवशास्त्राचो सक्षम आसतलो, तेजे कडेन ज्यो आमी क्षमता आतां आयकल्या त्यो तेजे कडेन आसतल्यो, तेन्ना तो भुरग्याक बरो आकार दिवंक शकता आनी भुरग्याच्या भितर जबाबदारी, शास्त्रीय जागृताय तशेंच पर्यावरणाची जाणविकाय तो तयार करूं शकता। आयज आमी पळयलें की जर जय विज्ञान माध्यमीक पावण्यार शिकयता जाल्यार एक शिक्षका मदीं कितें क्षमता आसपा जाय। ताच बरोबर आमी पळयलें की जेन्ना शिक्षक म्हणून हांव वर्गान वतलो तेन्ना खंयची फलितां हांवें प्राप्त करपा जाय हाज्या बद्दल आमी जाणून घेतलें। तशेंच ही फलितां प्राप्त जायत आसतना भुरग्यां मदीं कितें क्षमता तयार जाता हाजें आमी ह्या माध्यमांतल्यान एक दृश्टीक्षेप घेतलो। जर विज्ञान शिक्षक म्हणून म्हाजे कडेन बरे तरेची क्षमता आसा जाल्यार हांव तो विशय बऱ्या तरेन भुरग्यां मुखार हाडूं येता आनी हांवें जेन्ना तो भुरग्यां मुखार बऱ्या तरेन विशय हाडटलो, एक संकल्पना मांडटलो, तेन्ना भुरगे त्या विशयाक रूच घेतले, तशेंच भुरग्यांच्या मदीं क्षमता तयार जातल्यो, आपल्या प्रश्नांच्यो जापो विज्ञानाच्या माध्यमांतल्यान मेळटल्यो। म्हण हांव एक शिक्षक म्हण म्हाजी एक जापसालदारकी आसा की हांवें म्हाज्या भितर पयलीं विज्ञान शिकोवपाची क्षमता तयार करपा जाय आनी ह्यो क्षमता जेन्ना म्हाज्या भितर आसतल्यो तेन्ना हांव बऱ्या तरेन, बऱ्या खोलायेन गिन्यान भुरग्यांक दिवंक शकतलो आनी ह्यो जेन्ना क्षमता भुरग्यां मदीं तयार जातल्यो तेन्ना आमकां जे अध्ययन फलीत आमी थरयल्ल्यो आसा त्यो आमकां प्राप्त जायत वतल्यो। इतकें म्हणून सगळ्यांक देव बरें करूं। धन्यवाद।